तुझे सशी पावला तुझे सशी राख म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू आयला तुझे सरशी पावला तुझे सरशी राख म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू आयला तुझे सशी पावला तुझे सशी राख म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नव्हे आमेन आमच्या समिया जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा समोग आणि पवित्र आत्म्या समी आमचे एक वोट सदांच तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो जेजू ते म्हज्या मोगाच्या भावान भयण्यान तुम्ही तुमच्या घरांत कुजनात कसरो डब्बो आनी गोडाचो डब्बो लागीं लागीं दवरतात वय मू सांगातात दवरतात वय मू ना हांगी कित्याक सांगातात दवरिना खंयसर तो दवरी थंयसर दवरतात वय मू हर एका घरांत हर एका कुडांत जावं ती कुजनांत या बेडरुमांत या टॉयलेटांत एक शिस्त म्हणल्यार सागिना आमी पळटा ना हां आनी त्यो वस्तू थंय आसल्यार मात्र सोंपतात वय मू त्याच भाशेन तुज्या आनी म्हज्या आमच्या जिवितांत ती आत्मीय जिवितांत शिस्त गरजेची आसतना सामकें आयको मेळटलें अस्तव्यस्त जाल्यार कितें जाता अस्तव्यस्त म्हळ्यार कळटा तुमकां सगळें किचिडी जाल्यार ह्या दिसांनी पावसान सगळें किचिडी जालां तशें तुजें आनी म्हजें आमचें आत्मीक जिवीत तशें जालां तर आज देवाच्या उतर तुका आनी म्हाका आमकां उलो दिता सारकी वेवस्था घाला सारकें मांडून दवरा देवाक मानवो आता त्या भाशेन सगळें सजया आनी अशें मांडून दवरूंक अशें सजोवंक अशें सांबाळूंक आमी सुकल्या तर देवा लागचें न्ही काय म्हाका लागचें बक्षाने मागी आनी म्हणया हांव पातकी सर्वोदरा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो मुसो गुन्यांव सारून सांगता म्हणून चिंतून तोंडान विसारून वायटा धरून आनी बरें सरून हांवें जायतीं पातकां केल्या ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो बोड अपराध ह्या पासत सदां संवकार मरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता सर पदवेदा देव आमचे काकलूत करून सर आमची पदकां बगसून आमकां ससनच्या जिविता पावो आमेन Sumia kaklutka Sumia kaklutka Krista kaklutka Krista kaklutka Sumia kaklutka Sumia kaklutka देवा गोत्सर्गी आदि शांती ताच्या इष्टाक संसारी सर्वेस्वरा देवा सर्गींच्या राया सर्वोदरा देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका देवास्ता तुझ्या थोर वैभवा पासून आमी तुका वाकणटा सोया जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोमिया देवा देवाची शेली तू संसाराची पाप काडटा आमची काकलूत कर तू बापाच्या उजव्या बोसाय आमचे मागणे बांधून घे कित्याक पवित्र सांगाती देव बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलो सोंपोवी एकलो सो ईश्वर एकलो सो परमेश्वर
सर्गीच्या अभोमंगळा बाप्पा तुझ्या एका सुत्रान तुवें सर्ग आनी संवसार आनी पृथ्वी रचली आनी ती तुका बरी दिसली, कित्याक तुज्या उतरां प्रमाणे आनी तुज्या येवजना प्रमाणे तुवें शिस्त सांबाळून सृश्टी रचल्या, ती कशी रचल्या तशीच ती आजुनी उरल्या मात्रणी ती तूं सांबाळून आसाय. त्याच भाशेन आमी आमचें जिवीत तुज्या उतरांचेर बांदून हाडूंक आनी तें सांबाळूंक तूं आमकां करपा दी. हे मागणें आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे. आमेन. Isaiah 38, 1-8, 21 and 22. हेजेकियाची पिडा. त्या दिसांनी हेजेकिया पिडेन पडोवन मरणाचे तडीर पावलो. आमोस पूत प्रवादी इजाया ताचेशी आयलो आनी ताणें ताका म्हणलें, सर्वेस्पोर अशें म्हणटा, तुज्या घरान सारकी वेवस्था घाल, कित्याक तूं मरतलोय, तूं वंचो नाय. हेजेकियान आपलें तोंड वणटीचे कुशीन परतिलें आनी सर्वेस्परा कडेन ताणें मागणें केलें, सर्वेस्परा, हांव तुजे मुखार विश्वासीपणान आनी प्रमाणीक काळजान चल्लां आनी हांवें तुका मानवता तें केलां म्हूण उगडास कर. आनी हेजेकिया व्हडल्यान रडलो. तेन्ना सर्वेस्पराचें उतर इजायाक आयलें, वोस आनी हेजेकियाक सांग, सर्वेस्पोर, तुज्या पुर्वजा दाविदाचो देव अशें सांगता, हांवें तुजें मागणें आयकलां आनी तुजीं दुकां पळयल्यान. हांव तुज्या जिविताक आनीक 15 वर्सां चडयतलो. त्या भायर हांव तुका आनी ह्या शहराक असिरियाच्या रायाच्या हातांतली सोडयतलो आनी हें शहर राखतलो. सर्वेस्पोर आपणें बसयलां तें करतलो म्हूण जाणा जावं तुका सर्वेस्पोर दिता ती कुणा ही. पळय, हांव देंवत्या सुर्याची सावळी अहाजाच्या पावंडाचेर 10 पावलां फाटीं सरशी करतलो आनी देंवन गेल्लो सुर्यो पावंडाचेर 10 पावलां फाटीं आयलो. इजायान म्हणलें, अंजुराचो लेप करून हाडा आनी तो रायांच्या केसोळ्यांचेर लाया आनी तो बरो जातलो. हेजेकियान म्हणलें, हांव सर्वेस्पराच्या घरा वेतलो म्हूण तूं म्हाका कसली कुणां दिताय. देवाचें उतर हें. देवाचें व्हड उपकार. हालेलुया सर्वेस्पोरा जय जय जय. हालेलुया सर्वेस्पोरा जय जय जय. हालेलुया सर्वेस्पोरा जय जय जय. सर्वेस्पोरा जय जय जय. तुझो सरातल्या हांव भक्तीनी आता, तुझे सर्वियामा उर्बेन हांव पाडटा. तुझे सरुपादेश हांव ते पातयता, सोम्यातान सोमो करता. हालेलुया सर्वेस्पोरा जय जय जय. हालेलुया सर्वेस्पोरा जय जय जय. हालेलुया सर्वेस्पोरा जय जय जय. सर्वेस्पोरा जय जय जय. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सामर्थ्यवा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. मातेवाचो शुभ वर्तमान आवस्वर 12 आनी वळी 1-8 पर्यंत. सेंट मॅथ्यूज गॉस्पल चॅप्टर 12 वर्सेस 1-8. साबत विशांतलें सवाल. त्या दिसांनी एक साबत दिसा जेजू गोवाच्या शेतामदल्यान समकतलो. ताच्या शिसांक भूक लागली देखून ते 1100 मोण खावंक लागले. परिजवानी हें पळोवन जेजू लागीं म्हळें, पळय, तुजे शिस साबताच्या दिसा करूंक आडवरलेलें करतात. पूण जेजून तांकां जाप दिली, दाविदान आपणाक आनी आपल्या सांगात्यांक भूक लागल्या वेळार कितें केलें म्हणून तुमी वाचून नेनात. देवाच्या घरांत भितर सरून फकत याजकांक शिवाय ताका जावं ताच्या सांगात्यांक जावं खावंक आड व्हरलेले समर्पीत उंडे तांणी केले नात वे.
हर एका साबताच्या दिसा देवाळांत येजाक साबताचो विशय म्हणटात तरी ते गुन्यांवकार जायनात. म्हणून म्हळां ते नियमशास्त्रांत तुमी वाचून नेनात. देखून हांव तुमकां सांगता, देवाळा प्रास वर्तो हांगा आसा. देवाळा प्रास वर्तो हांगा आसा. म्हाका जाय दया बलिदान न्हय. ह्या उतरांचो अर्थ तुमकां कळीत आसलो जाल्यार निरापराध्यांक तुमी केदींच अपराधी करते नात, तर मनशा पोतो साबत असो धनी. देवाचें उतर हे वाखणी तुका क्रिस्ता. मनशा पोतो साबत असो धनी. जेजूच्या पांयां तळा सगळो दीस जेजूक आयकूंक आयिल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावान भयण्यान, आदल्या हप्त्यांत ह्या भावा जॉनान हांगा एक बरी साक्ष दिल्ली. ताच्या पयलीं हांगा आयिल्ल्या वेळार ताणें मागलें, हांगासर शुक्रार शनिवार कळनासतना येवंक आमच्या गांवांत ते शिरवांत घर आमकां फावो कर म्हणून. आनी आदल्या हप्त्यान ताणें साक्ष दिवन म्हळें ताच्या मागणें देवान आयकलें आनी बंबय सोडून तो आनी ताची पतीन शिरवां येवन तांणी घर सोदून आतां गांवांत आसा. आनी ताच्या साक्षान ताणें म्हळें सगळो सामान बंबयत तांणी गांवां काडलो खंय. टेम्पोचेर आयलो आनी ताणें हांगा ताच्या साक्षान उक्त्यान सांगलें, बायल थंय सेटींग करता, हांव हांगासर सेटींग करूंक आयलां. बायल घरांत सेटींग करता, पूण हांगासर हांव म्हजें सेटींग करूंक आयलां. तशें साबार जाण आतां थंय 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 तांचें सेटींग करनासात. पूण तुमी हांगा आयल्यात खंयच्याक? हेअर कटिंगाक न्ही. हेअर कटिंगाक लोक सालोनांत आसात. बॉडी सेटिंगाक लोक ब्युटी पार्लरांत आसात. तुमी खंयच्या सेटिंगाक आयल्यात? आमी हांगासर कित्याक आयल्या? आमच्या आत्म्याचें सेटींग करूंक. देखून आज हें गरजेचें भाव. आज हें गरजेचें. आमी खंय आसले कशें आसले आज खंयसर पावल्या कशीं आसा म्हणल्यार आज आमकां कळटा वय मू वय की न्ही. आमच्या भयणीन बरें मागणें केलें. हांगा आयिल्ल्या उपरांत सोम्याक वळख केल्ल्या उपरांत जेजू स्विकार केल्ल्या उपरांत जेजूची जाल्ल्या उपरांत संवसार तांकां उपराटला. समाज तांकां उपराटल्या. कुटुंबांतली तांकां उपराटल्यात. शेजारची तांकां उपराटल्यात वय मू. पूण तीं कोण आतां घट्ट आसात, निट्ट आसात, फिट्ट आसात. आनी तिच्या मागण्याक आदार जावन बाबा एंथनी रॉबर्टांनी मागणी केलें. देवान रचलेली रचना म्हाका विरोध न्ही. देवान रचलेली मनशां म्हाका विरोध गेल्यात. कितलो गुंड अर्थ आसा वळे. देवान रचलेली रचना म्हजे दुस्मान न्ही, पूण म्हजीच म्हणली म्हज्या कुटुंबांतली सैरींदरी लागशिल्ली शेजारची वळखीची कोणाक हांवें आतुकोन दिल्ली तीच म्हजी दुस्मान जाल्यात. देखून खंयचेंय घर आमी कितें म्हणटा ऑर्डर घालता न्ही. ऑर्डर म्हळ्यार कळटा तुमकां म्हळ्यार अस्त व्यस्त जाल्ले सोमां करता न्ही. त्या जाग्यार दवरतना जाय ती वावंट आसा गी ना. जाय तें काडूंक आसा, जाय तें सोडूंक आसा, जाय तें उडोवंक आसा वय मू. जाय तें दवरूंक आसा. कालच हो व्हिडिओ पळयलो गुजरातांत आवरायला आनी मागण्यांत आसल्या एका भावानच म्हाका तो फॉरवर्ड केला. तिसऱ्या माळये पर्यंत उदक भरलां आनी तिसऱ्या माळयेंत आशिल्ल्या तांच्या त्या फ्लॅटांत बायल मनीस उदकांत आसा इतलें आसा उदक. दादलो मनीस उदकांत आसा इतलें आसा उदक. आनी सगळें भिजलां. खंयचें खाण वयर धरूंक जागोच ना. मागीर ताणें दार उक्तें केलें. गॅलरींत हें दिसता कितें तें ग्रिल डोरी दिसता तातूंय उदक. आतां तशें आसल्यार घरचो सामान सारको दवरूंक जाता. कितें जाता? सकट कितें जाला? तुमकां पाड जाला.
तुम्ही पाड झाला म्हणटात. सगळें कितें जालां खंय आशिल्लें तें आसा नासतना बदल्ला. आज तुजी म्हजी आमची जिणी देवाचे उतार आयकून कशी आसली कशी आसा आनी कशी आनी सारकी करूंक जाय म्हणलें समजून घेवया. हांव ल्हान भुरगो आसतना सेमिनारीक वयच्या पयलें म्हणजे व्हडलें भयण तिके शिस्तेचें तें 10वी शिकल्लें मागीर टायपिंग स्टॅनो शिकल्लें आनी तिका ताका बारीक नितोळाय म्हळ्यार जाली. आनी आमगेर काबाटां नातली लोकारां नातली दांडी आसली दांडी. आतांच्या दांडी म्हळ्यार कालें म्हूण कळचें ना. 2 अशें रिपांक 8 अशें 2 8 रिपां न्ही गे आनी ताका 2 पांय सकला दांडी. आनी म्हजें व्हडलें भयण कदा उस्तर उंबळलेल्या वेळार थंय इस्त्री आनी नातली. आमी ती गडी करचें आसलें. गडी करून बरें करून दांडयेर दवरताले आनी हांवें पळोवचें आसलें. आनी वट्राशी दवरनातले बरें कडे मेळ्ळें एक कडे मेळ्ळें दांडयेर दवरतात ना न्ही खंय सकला घालतात न्ही. पुणी बरें करून उंबळलेल्या उपरांत गडी केल्ल्या उपरांत बऱ्यांतलें बरें एक कडे मागीर कितलें तिके सुमाराचें एक कडे पोरणें एक कडे बरें मांडून दवरताले. तें हांव शिकल्लो. इल्ली शिस्त तुमकां हांगा आसल्यांक शिस्त कितें म्हूण कळीत ना जाल्यार तुमकां वेळ आसतना बाबा जिल्सानाच्या घरा वचून तुमी ट्रिनिटीन एक फावटी ताका भेट दिया. ट्रिनिटी घरांत बाबा जिल्सान रावता वय मग आनी कुटाम रावता वय मग. तुमकां कोणाक शिस्त कितें म्हूण कळना थंय वचून भेट दिया. ट्रिनिटीच्या भायल्यांनी पळया भितर वसा हांव दिता परमिशन. कित्याक तें आमचें घर न्ही म्हजें म्हणा हांव आमचें घर. ट्रिनिटी बापाचें पुताचें आनी पवित्र आत्म्याचें म्हळ्यार म्हज्या बापायचें आनी म्हज्या भावाचें आनी म्हजें म्हणलें बरें. तुमी कुजनात ती वचून शिस्त पळया स्टोर रुमान ती पळया बेडरुमान ती पळया मात न्ही घरा भितर भायर भोंवतोनी पळया. शिस्त कितें म्हणलें तुमकां समजता. देखून हांव भोवशा रडण्यांत की मुरण्यांत आसतना मुरण्यांत न्ही मुरण्यांत आसतना मोराणी गेल्ली कलियुगाक त्या दाळा म्हाका सांगलें कुडास आसा टिचरीन मोरुशी मरेबेडी शी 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 तुमकां शी शी म्हळ्यार शी म्हणटात न्ही मोरुशी मरेबेडी म्हणलें टिचरीन. कळ्ळें शिकुताय शीलू शीला शिस्तू शिक्षण ही मोरन्नू मरेबेडी म्हणटाली. शीला शीला म्हणटा शीला की जवानी न्ही तुमी बरें राखून रावल्यात. शीला शीला म्हळ्यार कितें कॅरेक्टर. शिस्त म्हळ्यार कितें डिसिप्लीन. शिक्षण म्हळ्यार कितें एज्युकेशन. एज्युकेशन बायलें न्ही आज बायलें एज्युकेशन गेल्ल्याक केदाळ पॅन्ट घालीची तेदाळ चड्डी घालतात केदाळ चड्डी घालीची तेदाळ घागरो घालतात. तुमी आसतात शिकिल्ल्यांच्या हने बाराब ते पूण पवित्र पुस्तकांत तुका आनी म्हाका आमकां सारकी कितें म्हणटा शिस्त कितें शिला कितें शिक्षणां कितें म्हळ्यार आमकां दाखोवन दिता. देखून आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकुया आयजायाच्या बुकांत वचपा 30 आनी 8 वळ 1 ते 8 पर्यंत. आयजाया चॅप्टर 38 वर्स 1 to 8 वयर कितें बरयलां हेजेकियाची पिडा नांदले पिडा येता. आमची वेवस्था सारकी ना जाल्यार आमचो परिसर सारको ना जाल्यार ताचो परिणाम तुजेर आनी म्हजेर आमचेर पडटा कुडीचेर आनी आमच्या आत्म्याचेर तशेंच आमच्या जिवाचेर. हांगा तुमी जायत्या जाणांनी उल्लेख केला मात तुमी मात न्ही आयिल्ल्या हर एकल्यांनी. आतां काल न्ही पोरी तो मुस्लीम भाव आयलो हाज्या पयले एकटे आयिल्लो तो हांगा आयिल्लो म्हाका काल मेळोंक सुकणी हाडून आयिल्लो. काल एक 10 मिनटांक रावलो 3 वरां. काल न्ही पोर बाबा रोणी सांगाता लिगोरी सांगाता परतून आयलो आमचे ते सापकर आसले व्हरून गेलो आनी बरो मोग आसो एक हाडून आयलो. आयिल्ले ते काल म्हाका दिवन वचूंक रावले हांगा 5 आयिल्ले 6:30 म्हणसर. आनी ताणें म्हणलें आसा इल्लिंದ ಹೋಗ್ಲಿಕ್ಕೆ ಮನಸ್ಸಾಗುವುದಿಲ್ಲ ಫಾದರ್ ಹಂಗ ತಾನು ವಸಂಕ
दैविकुलो रितीन मंदिर जेन्ना हांवें तें सजयलें तशें तशें मांडून हाडिल्लें थोडे ह्याच जागांनी म्हाका म्हणलें आसा भितर रिक्तानस भितर रावून ती व्हडली गेट आसा न्ही भितर येवन थंय गार्डनाक उबे रावन हांगा येयल्यार सर्गाक आयल्या बरी जाता म्हणून हांगा येयल्यार त्या दळांत हांव नेना देखून हांव म्हज्या ल्हानपणांत हांव शिकलां भाव भयणी ही मांडावळ म्हणटात मांडावळ म्हळ्यार समजाता तुमकां अरेंजमेंट म्हणटात आतां अरेंजर्स आसात वय मू अरेंजर्स मेळकाले तांकां बिजनेस म्हजो तो बाप सरिल्ल्या वेळार तो म्हणटा कोणी मेल्यार आमकां बिजनेस फादर देखून आमी मरोंक मागता म्हणालो अरेंजर काय करतात ते अरेंजर्स सगळे अरेंज करतात तुजो पोंड कोणाक फोणसी मिस्त्रेची कंत आसा अरेंजर्स आसा ते अरेंज करतात भिनाकात तुमी ते कोण म्हूण तूं आनी हांव आमी नेना वय म्हूण तुका सोडटा ते पडुल्ल्या कडेन अरेंजर्स आसात वय मू ते न्ही जाल्यार कोणीय ते अरेंज करतात भांडवळ हाडटात तुका ते कुसोंक सोडिनात भिनाकात फोण तयार करतात पेट तयार करतात पेट्यान न्हिदोवच्याकी तयार करतात तुमी ताका फोन केल्या पुरो येतात आनी व्हरतात व्हरून ताका बरें घेवन न्हितात बरें तुमी दिल्ली मुस्ताकी न्हेसयतात वय मू ताच्या जल्मांत ताणें पांयांक सॉक्स घालना जाल्यार त्या दीस घालतात ताच्या जल्मांत ताणें हातांक सॉक्स घालूं ना जाल्यार ग्लावज घालूंक ना जाल्यार त्या दीस घालतात वय की न्ही जल्म मारल्याक आतां मरता पर्यंत कोणें ताका न्हाणूंक ना जाल्यार ताका न्हाणयतात बाबा तुमकां आतां कळ्ळें की हें पुराय जीव आसतना कोणी न्हाणूंक जीव आसतना कोणी तिके सॉक्स घालाम हाड हें तुजे हात बरे काम कन कन पुटल्यात म्हणून कोणी ग्लावज वय मग मेल्ल्या उपरांत देखून आज जर किमांडावळ ना जाल्यार कितें येता कितें बरयलां थंय हेजेकियाची पिडा पिडा येता कसली पिडा वैजाच्या वैजा सर्गीच्या वैजा पिडें ताव वळवळता म्हाका गोनूक वैजाच्या वैजा सर्गीच्या वैजा पिडें ताव वळवळता म्हाका आनी कसली पिडा म्हणलें तें हांवें बरयलां न्ही गे पूण आतां आमकां हांगा कसली पिडा आसा पळय जर तर तुज्या म्हणजे आमच्या आत्मीक जिवितांत ती सारकी मांडावळ ना पिडा येता आनी ती पिडा कसली म्हणल्यार तुमी पर्यंत जाणात खंत बेजाराय हिराराय राग हग्गे मोसर जिद्द पारीकपण कुसाडाय हें पारीक सगळें आमी आज ही पिडा ती पिडा म्हज्या खातीर मागा ताचे खातीर मागा ह्या पिडे खातीर कोणी मागता ते ऐका आज हांगा आसली आमी संवसारांत आसलो हर एक लोक ही पिडा खाण येवची येता मतीन कसली खंत बेजाराय हिराराय मोसोर राग हगे जिद्द पारीकपण हट्ट आमच्या मध्ये नांगी हाटामारी हट्टी नांव तर बदलीचे दिजे नांव कट्टी म्हणून आज पिडा काणी येवन आमी आसा कित्याक ही पिडा ऐकात देवाचें उतर त्या दिसांनी हेजेकिया पिडेन पडोवन मरणाचे तणीर पावलो आनी आमी मरणाच्या तणीर आसा कसलें मरण रोमाकारां बरयल्या पत्रांत 6:23 रोमन 6:23 आमी मरणाच्या तणीर आसा कसलें मरण ऐका रोमन 6:23 पातकाची मजुरी पातकाची मजुरी मरण ही पिडा तुजे ते म्हणजे आमच्या ते आसा तर मतींत काळजांत आमच्या चिंतनांत उतरांत बगनात आमी मरणाच्या तणीरेत आसा देखून आमी हांव जेजू सवें जेजू म्हज्या सवें म्हळ्यार जायना देवसा तुज्या मतीन दवरून बसताय तर जेजू तूं म्हजे सवें हांव तुजे सवें म्हळ्यार जायना जर तर देवसाराक तुज्या मतीन दवरलाय तर खंयच्या रुपार रागा हग्या मसरा आनी गर्वा आनी स्वार्था रुपार पारीकपणा रुपार
2 दिसां पयलीं ह्या भावा एंड्रू आल्मेडान म्हाका फोन केलो. फादर म्हळ्यार म्हजो एक दोळो असो जाला, दिसना. आतां म्हाका कळ्ळें पडोन निसरून मार जाला. म्हाका व्हिडियो धाडलो. आनी म्हजो इश्ट म्हणटा तूं मागण्याक येताय न्ही, तुकाच कित्याक पिडा, तुंच कित्याक पडटाय म्हणलो. तूं मागण्याक येताय न्ही, तुका कित्याक पिडा, तुका कित्याक कश्ट, तूं कसो पडलोय. आनीक म्हळें मागण्याक येतेल्यांकच पिडा येता, मागण्या येतेल्यांकच कश्ट, मागण्या येतेलेच पडटात, तुमकां न्ही, तुमी देवसाच्या हातान शाबीत म्हणालो. पळया झाप पळयाची. समजून घेया, देवसार दुसऱ्यांक कश्ट, ताज्या भुरग्यांक कश्ट, पूण देवाच्या भुरग्यांक कश्ट दिता. पूण आमची आत्मीक भलायकी बरी आसा जाल्यार वडोल बाबा आनी सांगलें न्ही, हरिपुडीचो सांगता न्ही, पिडा आसा, दूख आसा, पूण म्हजो जेजू आसा देखून त्या पिडेची दुखीची हांव कंत. आज हें गरजेचें भाव भयणी. पूण हांगा एजेकिया कितें जाता तो त्या दिसांनी हेजेकिया पिडेन पडोन मरणाचे तणीर पावलो. मोरानाच्या तणीर पावलो. देखून आतां तुमच्या कुडीच्या मरणाक तुमी आतां चिंतून रावा नाकात. कुडीचें मरण केन्ना येवंक पुरो. काल तुमी आयकलें न्ही आमच्या कल्याणपूर ती कुवेट तावन आयिल्लीं ती भुरग्यां 4 तारखेक न्ही जल्मसो आचारण केलो वय मू. आनी आचारण जालें भंय पावस येतालो, भुरग्याक भायर खेळूंक सोडलें. तो फाटल्यान गेलो खंय उदक आसलें गाद्यान गी थंय तळ्यान गी बुडोवन. सांगूं जायना कुडीचें मरण केदाळ येता म्हणून. देखून दारा बेंद्रे म्हळें न्ही कितें म्हणून ಸಾಯುವುದಕ್ಕೂ ನಾನು ಹೆದರುವುದಿಲ್ಲ, ನಾನು ಇರುವಾಗ ಅದು ಬರುವುದಿಲ್ಲ, ಅದು ಬರುವಾಗ ನಾನು ಇರುವುದಿಲ್ಲ. ನಿಂಗೆ ಬರೀ म्हळ्या ನಿಂಗೆ ಸಾಯಲು ನಾನು ಹೆದರುವುದಿಲ್ಲ. ಯಾಕೆ? ಅದು ಬರುವಾಗ ಇರುವುದಿಲ್ಲ, ನಾನು ಇರುವಾಗ ಅದು ಬರುವುದಿಲ್ಲ. बरें आसा. मोरान आनी न्हीद एकच भाव भयणी. तुमी न्हिदोंक गेल्या वेळार गी न्हीद पडायची म्हूण मागतात की हें न्हीद पडोवन वचून म्हाका येतात. मोरांनी तशेंच सगळी रात न्हीद नातल्यार सकट न्हिदेंत आसात. तुमकां न्हीद ना कितें बगता तुमकां न्हीद पडा जागी पडोवन वचो म्हणून. मोरांनी तेंत विग्गी येची विग्गी वसाची म्हणून. पूण जीव आसतना तूं मेलाय तर वडोल सांगलें पातकाची मजुरी, पातकाची मजुरी तें मरण. देखून तो मुखार कितें म्हणटा देवाचे उतार एजेकियाक. आमोजो पूत प्रवादी इजाया ताचेशी देखून देव धाडटा आपल्या प्रवाद्याक, आपल्या सेवकाक इजायाक. आमोजाचो पूत इजाया ताचेशी आयलो आनी ताणें ताका म्हळें सर्वेस्पर अशें म्हणटा. सर्वेस्पर सांगता हांव सांगता न्ही. आतां तुमी हांव सांगता म्हणून चिंते नाका. इसाया मुखांतर देव सांगता कोणाक एजेकियाक कितें म्हणून तुज्या घरांत सारकी वेवस्था घाल, सारकी वेवस्था घाल. आज जायत्यांच्या घरांत वेवस्था ना, सारकी वेवस्था ना. जायत्याच्या कुटुंबांत सारकी वेवस्था ना. जायत्यांच्या जिवितांत सारकी वेवस्था ना. जायत्याच्या मनांत सारकी वेवस्था ना. जायत्याच्या काळजांत सारकी वेवस्था ना. मात्र जायत्यांच्या कुडींत जायते सारकी वेवस्था ना. वट्राशी पयलीं हांव तुमी जाणात जायतीं वर्सां हर एक ब्रेस्तार म्हणल्यार थोडे फावटी हप्त्यान 2 दीस कित्याक जायत्या जाणांनी घरा मागण्याक आपयल्या वेळार आमी घरा भेट दितले वय मू. आनी भाव अजिलसान म्हणजे सांगता रावतलो मिरण्या बाबरी तो कांतारा म्हणून तर हांव कुडांनी वचून आज्ञाशन येतालो वय मू. थोड्यांच्या घरांची वेवस्था पळयल्यार सिमिस्त ताज्या वनी कितल्या की नितळ आसा. खाटयेर आनी कितें वट्राशी. आनी एका घरा गेल्ले आमी खाटयेर न्हिदच्या खाटयेर सुनी न्हिदल्यात. आनी पळय आमचो भाव स्टॅनी म्हणालो थंयचे म्हणी तेल खोबरे तेल हाडी नाकात फादर. हांव हाडूंक गेल्लो खोबऱ्या वयर पेटे मुत्ताले म्हणून. तुमच्या तेलाक बरी गोडसाण मातनेली खारसाणी आसतली.
आम्ही पळयता भाव थोडे कडेन तयार करतात तुम्ही बरे कुरकुरे कुरकुरे म्हणून खारूकुर करून खातात पूण करचे जागे पळयल्यार तुवें कळलें पानपुरी म्हणून त्यो पुरी करच्यो तुमी एक ते आमकां समजता पानपुरी विकतलो हांवें एक विडियो पळयला तशी ऐकल्या बरी हांगा लोक गटारांतले उदक काडना तूं तें तूं आपल्या आमसान्याच्या उदकान बरशिता आनी तुमी बरें करता ह्यो बऱ्यो आसात म्हणून तांकां एक्स्ट्रा घाला तुमी विचारता न्ही ते केंटकी चिकन अशें कशें रांदतात म्हणून कोणीय ताजी तुका सिक्रेट दिना न्ही तर हे पाणीपुरी इतलें कितें बरें हाजें सिक्रेट तो इकतलो दिना विडियो दिता उडोली बाबा विक्रमा सांगलें न्ही जंय ते CC कॅमेरा विडियो ताणें पळयले म्हणून आतां CC कॅमेरा पुरो दाखयतात आमकां ते खाली CC पूण हांवें सांगलें CCC शीला शिस्त शिक्षण खरी जणवाय खरें शिकाप तुका तुजें शीला आनी तुजें शिस्त दाखयता देखून हांगा इजेकियाक इसाया कितें म्हणटा कित्याक ही पीड आयल्या तुका सर्वेस्पर अशें म्हणटा सर्वेस्पर सांगता तुज्या घरांत तुज्या घरांत सारकी वेवस्था घाल देखून पयलीं घरांत वेवस्था सारकी जायची जाल्यार आंगा सारकें जायचें बाबा हांव कितले फावटी सांगलां आंगा सारकें ना जाल्यार खंय सरी सारकें मन मुजें नितळ कर चिंताप मुजें निर्मळ कर मन मुजें नितळ कर चिंताप मुजें निर्मळ कर काळीज मुजें खालतें कर जिवीत मुजें काळीज मुजें खालतें कर मुजें भोळें कर काळीज मुजें खालतें कर जिवीत मुजें भोळें कर मुजें थंय जिये पवित्र आत्म्या मुजें थंय जिये पवित्र आत्म्या सदां काळजिये देवाच्या आत्म्या सदां काळजिये देवाच्या आत्म्या मुजे थंय जिये मुजे थंय जिये मुजे थंय तुझे मुजे आमचे मन कितलें नितळ आसा म्हणून तुज्याच वेवस्थांत दिसता तुज्याच वेवस्थांत हाव यू कंडक्ट युअर सेल्फ टेल्स हाव युअर माइंड इज तुजें मन नितळा तुजी चिंताप नितळा तुजें उतार नितळा तुजी सगळी मांडावळ वेवस्थाय सारकी आसता देखून तूं एज्युकेशन म्हळ्यार कितें हांगा सारकें करचें आनी आज एज्युकेशन केल्ल्यांक आमचो देश चलोवंक अवकाश आसा हांगा खाय नातल्ल्यांक अवकाश करून दिला देखून सगळें वैज्ञानीक पळया पूण विदेशांत तशें न्ही विदेशांत हांगा सारकें आसल्यांकच देश चलोवंक दितात देखून सगळें सारकें आसता आज नांवां काडूंक नाकात म्हाका तुमी इल्लें चिंतून पळया आमच्या राजकीयाचे पुढारी कोण देखून सारकी वेवस्था ना देखून आज पिढा आयल्या देखून ती जाय कितें म्हणालो तुज्या घरांत सारकी वेवस्था घाल कित्याक तूं मरतलोय नाजाल्यार तूं मरतलोय नास साबारपटी आमी आमच्यो वस्तू सांबाळिना जाल्यार सारक्या जाग्यार आमी दवरिना जाल्यार नास कोणी हाडून दिलें कळ्ळें तें सारक्या जाग्यार आमी फ्रिजान दवरिना जाल्यार या भायर दवरिना जाल्यार पाड जाता की ना मरण शिवर मरण म्हळ्यार कितें नास तूं मरतलें म्हणटा आनी त्या दोळा भियेलो
तूं मरतलोय आतां हांगा आसलें आमकां थोड्यांक धाकटे म्हळें ना सड्ड म्हळ्यार अजें सगळें जालां पुराय भितर गेलां पुराय काले लिवर सगळें केलां म्हणून आकार उरल्या ती एक हप्तो म्हळ्यार तुमी कितें करतले कितें करतात एजेकिया कितें करता हेजेकियान आपले तोंड वणटीचे कुशीन परतिले भियेलो लोजेलो कावजेलो मातणी ताणें आपलें तोंड वणटीचे कुशीन परतिले आज जर तर सडन तुका एक मॅसेज आयली वय की न्ही कितें म्हळ्यार कितें जालें या तुजे विरोध कितें केस जाली आनी कितें आमची तोंडां बावतात मात न्ही कोणा कडेन उलोवंक नाका एजिकिया तेंच करता ताणें वणटी कुशीन ताजें तोंड गुंडयलें आनी सर्वेस्परा कडेन मागणें केलें आब्बा हें गरजेचें कश्ट आमचेर आयल्या वेळा तुजे दिश्टावलाय मेळटलो दैवीक आदार तुजो गळाय नासता पळया न्ही एजेकिया इजायाक सांगना तुझ्या देवा कडेन तूं माग देवाचो सेवाक तूं देवाचो प्रवादी तूं एजेकिया देवा लागीं मागता आनी जेन्ना तूं देवा लागीं मागोंक वेताय सगळें देव तुका दाखोवन दिता मात्र न्ही सगळें परत शिस्ते रुपार सगळी मांडावळ देव तुका करूंक वाट उक्ती करता देखून वस्ते रेतेर हांगा वस्ते रेतेरेंत आमची आत्मीक शिस्त आमी जाणा जाता ना सांगा तुमी सांगा वस्ते रेतेर केल्ली सांगा हांगा वस्ते रेतेर वेळार आमची सारकी आत्मीक शिस्त हांगा देव सारकी करून दिता की ना कुडीक नितळ करता जीव आमचो नव्यान जिवितान भरता आनी आत्म्याकी आमकां दोन पवित्र करता वय मू तिनी संगती हांकां जातात देखून तो हांवें सांगलां तुमकां तेसलोनिका घरां पडल्या पत्रां अवस्वर 5 वळो 23 1 Thessalonians chapter 5 verse 23 समाधान दिता तो देव ही शिस्त हे शिला हे शिक्षण म्हळ्यार ही मांडावळ ही वेवस्था कोण घालूंक तुका वाट दाखयता का समाधान दिता तो देव तुमकां सर वाटांनी पवित्र करूं सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या येण्या वेळार तुम्ही सगळेच प्राण आत्म आनी कूड निर्दोषी सांबाळलेले आसूं आज काय कूड सांबाळलेल्या पावान आनी एक व्हिडिओ तुम्ही पळयलो म्हणून आमी पळयलो तो सालालान जाल्लें घडीत तें आमच्या महाराष्ट्रांत हांव सांगलीतावन गेल्लीं ती टुराक म्हणून बापाय सांगता दोगां भुरगीं दर्या देगेर रावल्लीं त्या पात्रांचेर ल्हार आयलें पयलें ल्हार ल्हान ल्हान आयलीं एकूच तपटी आयली येदो व्हडलें आयलें तांकां वण गेलें आज सभा जाणां आमी आमची काली कुडीची मात जागृत घेवंक पळयता तुमचो प्राण आत्म आनी कूड निर्दोष सांभाळलेली आसो आज आमी कितें सांबाळटा आमकांच आमी सारी आमच्या भुरग्यांक सांबाळटा कुटाम सांबाळटा काम सांबाळटा ऑफिस सांबाळटा आमच्या गोरवांक सांबाळटा आमच्या कुंगडांक सांबाळटा आमच्या जाग्याक आमच्या तोठांक आमच्या बाटांक सांबाळटा पूण तुजो प्राण तुजो जीव तुजो आत्मान तुजी कूड तूं सांबाळटाय की सगळें आसून हें सगळें आतां म्हणजे तुका सगळें आसा आस्त आसा तोठ आसा बदीक आसा ग्रेस्क आसा पूण कुडीक भलायकी ना जिवांत तुका कांयच उल्हास ना आत्मा तुजो सगळो गेला कितें फायदो लुकास वांजेला वचो 9:25 सांगता न्ही लूक चॅप्टर 9 verse 25 कितें उपकारता सगळो संवसार जिखून तुवें तुजो आत्मो होगडायलोय तर म्हणटा देवाचें उतर ऐका लूक चॅप्टर 9 verse 25 मनशान आपलो जीव होगडावन वा आपणाचो नाश करन सगळो संवसार जोडलो म्हणया हातूंत तर ताका कितें फायदो पयली आमी शिस्त हाडीची आमच्या आत्म्याची आत्मा आमचो बळवंत ना तर आमी म्हणटा न्ही आत्म्या म्हज्या तो अधीर जायनाका कांय बी येनाका आत्म्या म्हज्या तो अधीर जायनाका कांय बी आत्मा आमचो घट जाय
आणि सांगला जोच्या वंजला तवस सोवळ तिरसाट जॉन चॅप्टर 6 वर्स 63 कूड किंचाक उपकाराना जीव दिवन सोप्राक आत्म्यान म्हणटा देवाचे उतर ऐका जॉन 6:63 जीव दिवसो प्रेरक जीव तुका आनी म्हाका आमकां दिवचो प्रेरक आत्म्यान मनीस खंयच्याय की उपकार मनीस म्हणल्यार मनशाची कूड खंयच्याक उपकाराना आज मनीस येता जिम्माक येता श्रीलंकान कितें जाता पळयलां आमी तुमी त्या राष्ट्रपतीच्या जिम्मांत सगळो लोक वचून थंय पुरा प्रॅक्टीस करता राष्ट्रपतीच्या कटल्यार लोक वचून न्हिदला आनी सेल्फी काडटा राष्ट्रपतीच्या कुजनांत वचून बरें नासलें भायर काडून रांदून जेवता राष्ट्रपतीच्या स्विमींग पुलान सगळो लोक चाड्डी घालून उठला उठच्या पयलें बरें आसलें उदक कशें निळशें असो करून उडले आपणाक हातांत जालां मोसीच्या कोणांतल्यान कशें आसता उदक तशें अस्तव्यस्त म्हळ्यार कळटा न्ही तुमकां कोंकणींत सारको शब्द मेळना म्हाका कन्नडांत म्हणटात चिंदी काय म्हणटात एल्ला चल्लापिल्ली न्ही म्हळ्यार देसवाट ह्या कोंकणींत म्हणटात घुसपट गोंदळ तशें जालां की तुजें म्हणजे आमचें आत्मीक जिवीत म्हणलें सवाल आनी जर तर आत्मीक जिवीत सारकें आसा तूं शांत आसाय समाधानांत आसाय तुजो जीव उल्हास भरीत आसा मात न्ही तुजी कुडी निर्दोश आसता ह्या भलायकेंत आसता देखून पळया तुमी जेन्ना मोरी येता पवित्र आत्मा आयलो कितें आमी वाचता लोकसंवांजला वचून 1:40-7 लूक चॅप्टर 1 and verse 47 जेन्ना ती पवित्र आत्म्यान भरली कुरपेन भरली तुजो आत्मो पवित्र जालो भाग्यवंत जालो नितळ जालो तेन्ना कितें म्हणटा ती म्हजो जीव सर्वेस्पराची वडवी गाता म्हजो आत्मो संतोषान वाडटा म्हजो जीव सर्वेस्पराची वडवी गाता म्हजो आत्मो बायलो गुर्तवो तुज्या आत्म्याची भलायकी तुका आसा वय तर तो उल्हास भरीत संतोष भरीत मोगाळ मायपासी दयाळाय मोवाळाय खालतेपण बळेपण सादेपण मात न्ही मनशापण भक्तीपण तुजे थंय दिसून येता नातर तूं केदाळे उसांबळ तूं दर्या बरी आज जायते आमकां हें आत्मा काय म्हणटात परिलोकनांगी आत्मा अवलोकना परिवर्तन मागीर दुसरें म्हळ्यार आत्मा अवलोकन कन्नड पंडित तूं आसाय न्ही तिका म्हाका इल्लें हेल्प कर म्हळ्यार कितें म्हणटात अंतस्करणाची जडटी आत्मविमर्श विमर्शेगी सांगा इल्लें तुमी इल्लें उलया त्या धाड एकामेक आमी ही समजूनी दिता कोले हांवें सुद्दां दिजें म्हळ्यार तुमी तितले स्वार्थी दिसता आसलें पळय भितर दवरलां मेळयलें आमकां ती मेळोवन दी आनकी मेळोवन दी आमकां मेळयलें आमी कोणाक दिवचें नाका तशें जावंक न्हू सांगा त्या भुरग्या कडेन आसले 2 माश्टल्यो आनी 5 उड्या खाण दिल्ल्या बरी आमचे कडेन आसले आमी कितें करी जाय खाली पयशा रुपार न्ही भिये नाकात समजोन रुपार जानवाय रुपार साक्षे रुपार हांगा येवन मुखार येवन वळ कसो आसलो कशो न्ही एक पळया दाखलो आमच्या भावा जॉन असो ती थंय करता सेटींग हांव आयला हांगा करूंक सेटींग म्हणून पुरो मू एक समजो ना खंयचे गरजेचें म्हणटा न्ही ताच्या साक्षे मुखार दाखोवंक ना आज हें गरजेचें देखून एजेकिया कितें करता वणोदीक पळोवन सरस्परा लागीं तो मागता सर्वेस्परा हांव तुजे मुखार विश्वासीपणान आनी प्रामाणीक काळजान चल्ला पळया न्ही एजेकिया जाणा सरस्पर जाणा तो कोण कितें कसो जेला पूण हांगा इजाया प्रवाद्याक सारकी वेवस्था घाल तूं मरतले म्हण ताका बेश्टावून गेलो पूण एजेकिया जाणा आनी एजेकियाचें मौन काळीज अंतस्करण देवी जाणा देखून एजेकिया कशें मागता पळया सरस्परा हांव तुजे मुखार विश्वासीपणान आनी प्रामाणीक काळजान चल्ला आमकां आमी अशें सांगूंक शकता आमी सरस्परा मुखार दिल्ली काकळूत मागोवंक जाय
तूं कोण हांव कोण आमी कोण कशें जियेल्या म्हणल्यार तुका म्हाका आमकां कळीत आसून हेरांक कळीत ना जाल्यार आमी सरस्परा मुखार मागतना दया दाखय जेजो पातके जाल्ल्या मुजेर तो करपाला भय जेजो अस्क जाल्ल्या म्हाका तूं दया दाखय जेजो पातके जाल्ल्या मुजेर तो करपाला भय जेजो अस्क जाल्ल्या तुझें काळीज तुझें कशें तुजी जिवीत तुका सारकें कळीत आसा देखून तूं सर्वेस्परा लागीं मागतना उक्त्यान माग आयकोच्या बरी न्ही तुजें काळीज उक्तें कर मन उक्तें कर तुजें जिवीत उक्तें कर कितें मागलें ताणें हांव खंयच्या विश्वासपणान चल्लां आनी हांवें तुका मानवता तें केलां म्हूण उगडास कर. देखून ताजें बरेंपण तो जेजू मुखार दवरता सरस्परा मुखार दवरता तूं उडास कर आनी हेजेकिया व्हडल्यान रडलो. आनी रडलो. तूं जर तर बरें करताय तुका देव वेगीं वरिना. साबार जाण श्रद्धांजली दिताना म्हणटात हो तूं बरेंतलें बरें देवान वेलें म्हणून तूं जर तर ताज्या राजा खातीर वावरताय तूं जर तर समाजा खातीर वावरताय तूं जर तर हेरां खातीर वावरताय देव तुका वेगीं वरिना देव तुका पिड्यान घालिना देव तुका कश्ट तितले वेगीं हाडिना भियेनाका. हाडटलो केदाळा आमी वचता जुवांच्या वांजेलांत आवास्वर 20 आनी वळ 18 21:18 वाचता रे. जेजून ताका म्हळें जेजून ताका म्हळें सरय म्हज्या बोकऱ्यांक सतस हांव तुका सांगता सतस हांव तुका सांगता तूं तरणाटो तूं आसतना तरणाटो आसतना तुंच स्वता तुज्या पेंगटाक आड बांदून तुज्या पेंगटाक आड बांदून तुका जाय तें वेतलोय वेतलोय पूण तूं म्हातारो जाताना तुजे हात विस्तान धरतलोय. देखून पळया एजेकी हांगा मागता हांवें केल्लें बरेंपण तूं जाणाय सोमिया सरस्परा तशें मागतना सरस्पर ताका दया दाखयता गी नांगे पळया. तेन्ना सर्वेस्पराचें उतर इजायाक आयलें. इजायाक मुखांतरच देव उलयता कितें उलयता वस आनी हेजेकियाक सांग सर्वेस्पर तुज्या पुर्वजा दाविदाचो देव अशें सांगता कितें सांगता हांवें तुजें मागणें आयकलां मागणें आयकलां देखून आनी तुजीं दुकां पळयल्यांत हांव तुज्या जिविताक आनीक 15 वर्सां तुका चड येता म्हणालो. पूण इसायान कितें म्हळें तूं मरतलोय वय मू तूं पिड्यान पडलाय देखून तूं कश्टान पडलाय देखून तूं दुस्माच्या हातान तूं पडलाय देखून तूं पूण त्या वेळार जेन्ना तूं सरस्पराक उलो मारताय उलो मार आयकता हांव गिसर मेळटलो हांव मुखासर येतलो हांव उक्तें कर रावतलो हांव उलो मार आयकता हांव लागींसर वेंगतलो हांव मुखासर येतलो हांव उक्तें कर रावतलो हांव. साबार पटी आमी दर सांगता बरो सभावट पातीन विश्वास सांगता पूण हांगा एजेकिया तुमी सारकें जाणा जाया त्या वेळार त्या घडयेंत आमी सरस्परा तें परतना ताका उलो मारतना ताजे मुखार आमी रुदान करतना सरस्पर दाखयता दया काकूळत आनी ताणें चड येयलीं कितलीं वर्सां हांवें साबार पटी सांगलां जायत्यान सांगलां तुमकां परत्यान सांगता तुमच्या उडासा काडटा भाव भयणीनो असल्या कश्टांत पिड्यांत आसून तुमकां देवान आनी एक जिवीत दिलां तर तें उरलें जिवीत सोम्या खातीर ताच्या राजा खातीर जियेया न्ही संवसारा खातीर. पूण जायत्यांक हांवें पळयलां घर चली वयस मेलो देखून मागीर तांचें जिवीत एकदम कितें म्हळ्यार मरता पर्यंत भिकाऱ्याचें. पण हांगा आसलेल्या देवाच्या उतार आयकून देवाच्या उतार सत मानतल्यांक हें जायना जावं हें म्हाका जिवीत दिलां आतां म्हाका मेळिल्लें नवें जिवीत दुसरें जिवीत म्हणत हांव सोम्या खातीर ताच्या राजा खातीर हांव गळसिना जाल्यार खंडीत जावन म्हाका ताजो आदार आशिर्वाद करपाक खंडीत आसची ना मेळची ना. जीनभर ताका समर्पिल्लो जायचे तुज्या पिड्यान हांव तुका गूण केला तर जीनभर ताका समर्पीत जाल्लो जाल्लें जा ना परत संवसारा खाताय हांव तुका बरोवन सांगता त्याच पिड्यान परत आमी नास जातले. देखून आज एजेकियाक कित्याक परतून दिली ती 15 वर्सां कित्याक दिली मुखार आयका. त्या भायर हांव तुका आनी ह्या शहराक
ताका अवकमात दिता न्ही, ताका आधार दिता, सांगात दिता, धैर्य दिता, जैत दिता. कितें वाचलें परत वाच हांव तुका. हांव तुका आनी ह्या शहराक असिरियाच्या रायाच्या हातांतली सोडयतलो. सैतानाच्या पासांतले जेजून म्हाका निवारले. सैतानाच्या पासांतले जेजून म्हाका सोडयले. दुस्मानाच्या इजाता जेजून म्हाका निवारले. दुस्मानाच्या इजाता जेजून म्हाका निवारलां तर, सोडयलां तर तुवें निमानो श्वास पर्यंत ताजे खातीर, ताज्या राजा खातीर, ताज्या मना खातीर, महिमे खातीर तुवें जिवोवच्या खातीर. संपूर्णपणान ताका समर्पीत जाया. पावलावरी ताका भेटयलेली जाया. आमी आज भेटयता म्हणून काणीक भेटयल्या जायना भाव भयणीनो. हांगा वस्ते रितीर करना सोम्याक वळखल्या पण काली आमची काणीक भेटयल्यार आमकां भेटयल्या बरी जायना. खंय एक वर्सा एक बडी येवन भेट दिल्ले आसतना आमी सोम्याची जायना. खंय आसल्या रे, खंयच्या गांवांत आसल्या रे, हांव म्हज्या सोम्या खातीर जियेतालो. सोम्याक हांव सुबारतालो. सोम्याक हांव महिमान दितालो. सोम्याक हांव नावाडतालो. आतां हांगा त्यो नावाडा म्हणना. हांगा 3 वर्सां उपरांत शहराक लागून ताज्या कुटुंबाक अवकाश मेळ्ळो. धांवन आयल्यात आनी ताणें मागता आनी कितें मागलें वडोल. आमची कितली रजा आसा त्या रजेंतले जायते दीस हांगास तुज्या पांया तळे येवंक आमी कशी व्हरता हांव जेजू म्हणून. तांचे पळय साबार जाण आसात सुखान आसतना. आनी बावरावणी ताका वस्ते रितीर करूंक जाय आसलें पण हांगा कॅन्सर जाल्या म्हणून पावला तो बरो आयतार दनपारांत हांगा येवंक पयलें सांगलां ताणें म्हाका. आनी आमचे ते भाव आसात रावणी लेगोरी आनी पळय आयल्यात ते तांच्या मेडिकला खातीर पूण हांगा शुक्रासनवर सुखान आसतना ते हांगा जेजूच्या पांयांत धाडला. हे गरजेचें. त्या दाळा तुज्या दुस्मानाक तोच पळयतालो. तुवें कांय गण्य करची गरज ना. तूं सोम्याच्या सेवेंत आसाय, तूं ताची कुशी पाळून आसाय, तूं ताका मानता तें करनासाय. दुस्मानाक तुवें कांय भिवची. ह्या तुज्या खंयच्याय गरज सांगी तुवें भिवची. हांवें सांगलां तुमकां 27 वर्सां खंयचीच गरज हांवें ताज्या पांया तळा दवरूंक ना. आनी कितल्यो गरजो आसा तुमी जाणात. खंयचीच गरज ताज्या पांया तळा हांवें दवर मागोवंक ना. हांव मागना. हांवें सांगलां तूं म्हजें काम कर, हांव तुजें करनत आसा. ताजें काम हांव करनासा, म्हजें काम तो करनासा. खंयचेंच कांयच उणें जावं ना. उणें जायना भियेनाका. ही हेरांक कळीत ना. हें सत भाव भयणी, हें सत. हेजे की आतां शिका. 15 वर्सां ताका सडयली मात्र न्ही. कितें वाचलें ती आनी कोळ. हांव तुका आनी ह्या शहराक तुका तशेंच ह्या शहराक असिरियाच्या रायाच्या हातांतली सोडयतलो. पळया न्ही तूं काय सोडयतालो. ह्या शहराक सोडयतालो. शहरांत आसल्या लोकांक सोडयतालो. दुस्मानांतल्यान हांव तुका सोडयतालो आनी हें शहर राखतलो. हांव राखतलो. आमी सबार फावटी न्ही आमी चिंता आमी राखता म्हणून ना. कोण राखता. म्हाका तूं राखताय, म्हाका तूं पोसताय, म्हाका सांबाळताय, म्हाका सोडयताय. म्हाका तूं राखताय, म्हाका तूं पोसताय, म्हाका सांबाळताय, म्हाका सोड. तो राखता बाबा भयणी. देखीन हांवें आतां इतली हातान कामां हाती धरल्यान परत तो चलोवन व्हरता, तो सांबाळटा, तो राखता. देखीन हांगा सेक्युरिटी ना. तुमी पळयलां न्ही सेक्युरिटी रूम आसला आतां ते एक रावंक एक रूम केला आमी. आनी आमचे ते 2 जाण आसात रियो आनी रिवा तांकां सेक्युरिटी आमी दिची. डोबार मॅन पेठो आनी कोलगे आसा तांकां सेक्युरिटी आमी दिची. देखून आमचो जॉना आनी बेन्ना आनी आमचो जो तांकां व्हरतात सेक्युरिटी जावन सांगलें हाडटा. आमकां ते सेक्युरिटी न्ही. कोण म्हजो राखणो. कीर्तन 90 वयर कितें बरलां. कीर्तन 90 वळी वयर कितें बरलां. देव राखणदार. देव राखणदार. सोमी म्हजो सोडवंदार, म्हजो
भुजवंदार राखता आमकां हर एक दिसा देऊन ताजो आधार सोमी म्हजो सडवंदार सदांच म्हजो भुजवंदार राखता आमकां हर एक दिसा देऊन ताजो आधार हालेलुया हालेलुया सोम्याक आमी अर्गां देवया हालेलुया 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 सोम्याक आमी अर्गां देवया. मुकली वळयका 7वी वळ. सर्वेस्पोर आपणे बसयला तें करतलो म्हूण जाणा जावंक तुका सर्वेस्पोर दिता ती कोणाही. आनी कितें ताणें देवाचें उतार सत वय मू भुमी अंतराळ भुमी अंतरतली देवाचें उतार देखून सरस्वती बासावणी हर एक खरी भाव भयणी न्हू. देखून कितें वाचलें 7वी वळ. सर्वेस्पोर आपणे बसयला आपणे बासयला तें करतलो म्हूण तें करतलो म्हणून जाणा जावंक तुका सर्वेस्पोर दिता. कितें सरस्पुरान बासयला तो करता खंडीत करता. पटिये 1 Thessalonians chapter 5 verse 24 कितें म्हणटा. 1 Thessalonians chapter 5 verse 24 जाणे तुमकां आपोवणे जाणे दिला, तुमकां आपोवणे दिला जाणे तुमकां बसयला तो सदांच तो विश्वास सदांच विश्वासी तशें आसता कशें आसता हें तो करतलो. करतलोच नो डाऊट दुबाव नाका करतलोच. ताणें तुका राखता म्हणा तो राखतलोच सांबाळता म्हणा सांबाळतलोच दिता म्हणा दितलोच. नाका दुबाव नाका केद आळा केद ना ते ताका सोडा ते सवाल करूं वचनाकात. केद ना सोम्या दिता म्हणाय न्ही तुज्या वेळा प्रमाणे तुज्या कुशे प्रमाणे. आनी जेन्ना आमी आज दिता म्हणलें दिवंक ना फाल्यां दिता म्हणलें दिवंक ना मागीर आमी दीस मेजून तें कांय मेळचें ना. सोम्या तुज्या कुशे प्रमाणे तुवें बसयलां तें तूं आमकां दिताय केद ना दिताय निंगी आमचो आसरो आमचो आदार आमचेच बेडारतून दिता खंडीत दिता पूण एक दीस येतलो आनी त्या दीस तुमकां कळटलें दिता म्हणलें दिलें गी ना. तशें आमची हें आसात भाव नित्यानंद आनी आमची सिंथिया तांकां दिता ना पुंक्याक दितात म्हणटा वय मू वय की न्ही. ताणें हांगा साक्ष दिली आयकोना मागतना आयकोनाय तांचे म्हणल्यार घर नातलें तांकां आतां रावंक तांकां पुंग्याक रावंक दिलां गाडी नातली पुंग्याक गाडी दिल्या तांकां वय मू. आनी देखून तांकां भाडें दिवंक ना कांय ना बदलाक आतां घरा रावंक कितें दिलां खामी दिलां तेत घरांत मात गाडी दिल्या. देखून ताणें दिलें सरस्पुरान दिल्लें हांगा सरस्वतीच्या भुरग्यांक सांगता ताणें स्कूट म्हाज्या उना सांगता संतोश ताणें एकामेका वांटून घेतलो. आमी दिल्लें बरें पुंज येता आमकां दिल्लें सगळें सोम्याच्या माना खातीर महिमे खातीर राजा खातीर आमी गळसीत हांव तर कांय सुने जायना. कशें दिता आपल्या सेवकांक आपल्या भुरग्यांक देव न्ही दे ती. कीर्तन 120 आनी 7 वळ 3 कितें म्हणटा. Psalm 127 verse 3 कित्याक आपल्या इश्टांक सर्वेस्पोर निदेन तें दिता. देखून बसयलां तो करतलोच म्हूण आतां फाटी. आनी बसयल्याची खुणा एक खुणा कितें ती खुणा पळय हांव देंवत्या सुर्याची सावळी आहाजाच्या पावंडांचेर 10 पावलां पाटी सराशी करतलो. एक कितें म्हणटात गुर्त सयत दिलो देंवच्या सुर्याची पावंडां. सूर्य देंवता देंवतना तुजी सावळी पयस वता की लागीं येता पयस वता वय मू. आतां हांगा आयका सारकें आयका. सूर्य समज तुज्या तकलेर आसतना तुजी सावळी तुज्या पांया पोंदा आसता वय मू. सूर्य तिक्के मुखार मुखार वेताना सावळी हांगा पाटी पाटी वेता वय मू. आतां हांगा देवाचें उतार कितें म्हणटा आयका. एक खूण हांव धाडटलो कशें जालें तें. हांव देंवत्या सुर्याची सावळी देंवत्या सुर्याची ती सावळी आहाजाच्या पावंड्यांचेर 10 पावलां पाटी सराशी करतलो. 10 पावलां पाटी सराशी करतलो. आनी देंवोन गेल्लो सूर्यो पावंड्यांचेर 10 पावलां पाटी आयलो. पळय पाटी आयलो. हें हिस्टॉरिकली तें प्रूव केलां. मात्र न्ही जोशुआचें तें झूज जाता न्ही एक दीस कितें जालें ताका हें आसलें न्ही कायदो आसलो न्ही. सूर्य बुडल्या उपरांत झूज ना न्ही. पूण इस्रायल परजा जीव जिखच्या खातीर देवान कितें केलो सुर्याक थंयच रावयलो. तशें जावन चरित्रांत एक दीस पाटी मुखार जाला तें विज्ञानीन सोदून काडलां.
देवाची बसावणी खरी इतलेंच ते विज्ञ ते अजापो ओब्ब म्हणून न्ही पण देवाचें उतर देवाची बसावणी खरी म्हणून दाखोवंक रुजू करूंक आनी उपरांत 21 आनी 22 वळ इजायान म्हळें आंजूराचो लेप करून हाडा आनी तो रायाचे केसोळेचेर लाया आनी तो बरो जातलो वो वयजाचें तें काम करता देवान ताका बरो करून जाला जाल्यार मनशा सैम असो इसाया कालें करता वसा रे वसा हाडा रे हाडा कालें करा अंजूर हाडा आनी ताजो बरें करून वांटून लेप करा आनी केसोळींक पुसा पूण एजेकिया स्वभावार्थ देवाचेर इसाया परतून ताका दिल्लें काम मात करता सांग म्हणटा सांगताळे आतां परतून वचून वसा रे वसा हाडा रे हाडा आनी कितें करा आंजूराचो लेप करून हाडा आनी तो रायाचे केसोळेचेर लाया आनी तो बरो जातलो हेजेकियान म्हळें हांव सर्वेस्पराच्या घरा वेतलो म्हणून तूं म्हाका कसली कुणा दिताय वय पळया वो अशें करतना परतून ताका कळ्ळें इसाया कडेन विचारता तो सरस्वतीच्या घरा वेतलो थंय रावतलो तूं कसली खुणां दिताय सरस्परान खुणां दिल्यात वय मू दिलें गे ना सुर्याची पावणां 10 पावलां फाटीं देवचो सूर्यो ताणें रावोवन देखून साबारपणी भावा भयणी मनशां कडेन विचारक वचनाका कसलीं कुणां तूं कसलीं कोण तेंच रावयलां आले वाचप आनी सवाल करून दवरला देखून सवाल जावन उरल्यार तुज्या जिवितांत मागीर कश्ट जावन उरतात ताज्या बदलाक सवाल हांव दिवंक न्हू जो भावार्थ तूं देसी डाऊट यू आर सांगला म्हणा हांवें डाऊट के जाळा सवाल आसल्यार मात्र डाऊट वय मू भावार्थ आसल्यार सवाल आसा ते जर तर आतलें देवाचें उतर आयकोन तुजें म्हणजे आमची जायतीं सवालां आसात तर ती सवालां घेवन आमी जितावन तर आमचें तें भावार्थ ना म्हणलो अर्थ बदलाक आमी जेजू काणग्यांची येता कसले कोणी आतां ओडोली भयणीन न्ही आलीसन फोन हें केलें न्हू मागणें केलें कितलीं सवाल आसूं दी कोणी कितलें म्हणून सगळो संवसार म्हजेर उपराटून दी सगळीं कुटुंबाची उपराटून दी ते केदांच तुवें मती हाडचें न्ही चिंतचें न्ही तो गुर्त जावन आसा आमी आमच्या भावार्थांत कितलीं गट आसा म्हणून कोणें सांडल्या रे तो आमकां सांडिसो ना कोणें फटयल्या रे आमकां फटोवंस वय मू फटयतले जायते आसा सांडचे जायते आसा सांडून दिता देखून कोणाक चिटकोन रावा नाकात म्हणजे कोणाक चिटका कोणा चिटका चूक कोणी तुज्या घोवाक ह्या बायलेक ह्या भुरग्यांक ह्या पुताक ह्या सुनेक नाक चिटका नाकात ती आज आसलें फाल्यां नात सोम्याक चिटकोन रावा तो मा तुजें सोम पयलें तो आतांय सदां काळ जो आसा आदी तावन आसा सदां काळ आसा तो मात्र एकलो आसा देखून आज मनशांचे कायदे रिती रिवाजो हे पुराय तुका आमकां गरजेचें न्ही सोम्याक चिटकोन रावचें कितलें गरजेचें म्हणून आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकता मात असो शुभ वर्तमान अवसर 12 वळी 1 तावन 8 आयका आतां तुमकां समजा जाय कोणाचें आमी आयका जाय कोणाक आमी आमचो पुडारी जावन मुखेली जावन आमी घे जाय म्हणल्यार आयका मॅथ्यू चॅप्टर 12 वर्स 1 to 8 साब्बता विशांतले सवाल देखून आतां सबाज जाणांक हे रिती रिवाज ज्यो कायदे कानून आनी ती शिस्त हाडच्या खातीर केल्यात आतां काल्याक आतां हांवें सांगलां न्ही तुमकां आतां ट्राफीक रुल्स आसात कित्याक त्यो रुल्स आतां ते ट्राफीक सिग्नल काम करनातल्या वेळार कित्याक तो पुलीस थंय सांगा शिस्त सांबाळ वय मू आतां पोलीस ना लायट ना तुमी ट्राफीक तिके पळया कशी आसा पुराय वय मू आसता व्यस्त समजता मू घरा पावता ते तुमी तिसुलो पावताय इशुलो पावताय एने येयल्लो पावताय कोणी पावता ते कित्याक स्टक कितें जाला स्टक म्हणून समजता मू शिरकाल्यात पळया देखून मनशान केल्या खायदा पूण देवाची शिस्त तुज्या अंतस्करणा प्रमाणे बरें करून बरें चिंतन बरें उलोवन बरें आदारून तुजें येता जाल्यार तुका आनी म्हाका आमकां मनशांनी केल्ल्या शिस्तेची गरज आसा कोलोसेकारां पयल्या पत्रां वचत 2 वळ 8 तावन आयका कोलोशियन चॅप्टर 2 वर्स 8 लौकिक संप्रदाया प्रमाणे मांडून हाडलेले शिकवणेन शिकवणेन आनी पोकळ तत्वशास्त्रांनी
कोणेय तुमकां कोणी बुलयनाशें तुमकां बुलयना अशें सत्राय करा सत्राय गे आज पळया जितले देश तितले कॉन्स्टिट्यूशन म्हणटा संविधान वय मू हर एक देशात संविधान एक सारखे आसा ते हर एका गांवांत आतां तुमी हांगा आसात मंगळुरांत आतां तुमी आसात दुबयंत तुमी आसात कुवेटांत तुमी आसात सावदींत तुमी आसात अमेरिकांत तुमी आसात खंय खंय सगळ्यांनी एकच गे रूल हांगा लेफ्ट हँड ड्रायव्ह गल्फांत थंय दुसरें हांगा दुसरें वय मू तांची कानुनां दुसरीं तांगा दुसरीं थंय कोणें सावदींत कोणें कोणाक रेप केल्या तक्षणाक वय मू हांगा रेप केल्ल्याक परतून भायर हाडटात आनी जायत तांकां रेप करूंक पळया मनशांचे कायदे पळया वय मू पूण देवाचें उतार हांगाय तेंच खंय गेल्यार बदलताय देव बदलताय देवाची योजना बदलता ते देवाची खुशी बदलताय मालाकी 6:3 वर्स मालाकी चॅप्टर 3:6 कितें म्हणटा ताचें उतारे बदलना ताचे योजने बदलना ताचे कायदे कानून रिती रिवाज कांयच बदलनात ऐका हांव हांव सर्वेस्पर बदलाना देखो ताजे उतारे बदलाना देखून तुवें देवाच्या उतरांचेर तुजी शिस्त मानून हाडल्या तर गलेशियन चॅप्टर 5:18 तुका संवसारी रितीन खंयचेच कायदे कानून रिती रिवाज गरजेच्यो न्हय कित्याक ते आनी कितें म्हणटात ते सकला ती कितें म्हणटात कीळ खंयचे कायदे उंच देवान केल्ले कायदे उंच की मनशान केल्ले कायदे उंच आतां एका गलेशियन चॅप्टर 5:18 पूण तुमकां आत्मो चलयता जाल्यार आत्म्याची तुमी शिस्त सांबाळटात जाल्यार तुमी नियमशास्त्र कालनात कोणूच नियमशास्त्र कालना कोणूच खंयच्या कायद्या कालना पळया तुमी देवाचे उतर तुमकां सांगता कोणी येतात थंय रस्त्यार ट्रॅफिक आसा तूं देवाच्या उतरा पाड ना तुका सिग्नल आसा ग्रीन सिग्नल आसा ओके पूण तूं येताना कोणगी एकलो मातारो आप गी दोगां भुरगीं कितें आसात तांकां रोड क्रॉस करूंक जाय तूं देवाच्या उतरांक कालतेमान घालताय देखून तुजी कार रावयताय वचोंक दिताय वय मू हांवें तुमकां एक दिल्लो दाखलो हांगा सांगारा गोड्डे हांव तिशीन मुलकी इशीन येताना म्हज्या फाटल्यान मुखल्यान मस्त आसा ट्रॅफिक इशीन तिशीन येतल्यांक तांकां इशीन वचोंक जाय आंगारा गुड्डे तो लायट घालना आसा कोणी ताका म्हज्या मुखारल्यान बसांक गेले लॉऱ्यो गेल्यो सुमार वेळ आसा हांवें रावयलें आनी ताका वचोंक दिलें तितके तरी क्रॉस केल्या उपरांत ताणें कार रावन म्हाका सलाम दिलो म्हळ्यार म्हाका सलाम दिवचे खातीर रावोंक ना ताका कितें बगलें हांव हांगा शिरकल्लो हांवें पळयत आसलें रोड क्लियर आहलो म्हाका सिग्नल ऑन आसलें म्हाका वय मू भायल्या गांवांत तशें करूं वचनाकात फाटल्यान येवन डुशूम वय मू कित्याक म्हळ्यार गुत्ता तुमकां ट्रॅफिक थंय ते हांवें म्हणचें पळोवन मनशांनी देवाचें उतार आमी पाळटा तर अशें देखून मागीर आमकां आयकूंक मेळटलें साबात असो धनी कोण साबात गरजेचें न्ही साबात पाळचें गरजेचें न्ही कोणाक मागीर आमी वळखुचें आनी कोणाचें खुशे प्रमाणे जिवचें गरजेचें वेगळी आमकां कळटलें ऐका मुखार त्या दिसांनी एक साबात दिसा जेजू गोवांच्या शेतां मदल्यान चमकतलो ताच्या शिसांक भूक लागली देखून ते कणशो म्हूण आतां तुमकां भूक लागता ना तुमी आतां सकाळचो ब्रेकफास्ट जाला आतां म्हाका भूक लागता दनपारां भूक म्हळ्यार जेवणा मसार राखतात गी मोदें कितें म्हणी सोदतात तुमची भुरगीं मम्मी मम्मी भूक लगी 2 मिनीट म्हणून तुमी मॅगी उक्ती करतात गी ना आतां काल्यार मॅगी काल्यार गुत्तना म्हाका तें पयलें तें एडवर्टायजमेंट येतालें मम्मी मम्मी भूक लगी मम्मी कितें म्हणटा अरे ब्रेकफास्ट हो गया अब नेक्स्ट टाइम लंच का बीच में कुछ नहीं खाने का म्हणटा ते पळया आमी कशें एडजस्ट जाता पळया भूक लागल्या वेळार तान लागलेल्या वेळार न्ही आमकां थोड्यांक शिस्त आसा ब्रेकफास्टा वेळार ब्रेकफास्ट लंचा वेळार लंच मोदें कांय नासतना रावची सवय आसा पूण एखादा काम करून कितें जालें ह्या सकाळचो ब्रेकफास्ट तिके सारको कान घेवन तुका भूक लागली आमी कितें खाता गी ना ह्या रूल म्हणून खाली ब्रेकफास्ट काही नाल्यार कन खाता न्ही गी नाल्यार कोणाक सांगता कितें तरी आसल्यार हांगाय तशेंच साबाताच्या दिसा जेजू गोवांच्या शेतां मदल्यान चमकतलो ताच्या शिसांक भूक लागली पळया न्ही शिसांक भूक लागली त्या ताज्या फाटल्यान वचून उंत आसात जेजूक भूक लागोंक ना शिसांक भूक लागली आनी देखून ते कितें करतात देखून ते कणशो म्हूण खावंक लागले साबाता दिसा कणशे मोडूंक ना कांय खावंक ना तोंडांत शिंपी सयत गिळूंक वय मू नीज कायदो जाल्यार साबाताचो कायदो म्हळ्यार त्या दीस उपास वय गी न्ही सकाळ
सांज म्हणसर उपास आनी उपास म्हळ्यार शिंपी सयत वय मू आमचे दुसऱ्या धर्माचे भाव तशेंच म्हणटात वय की न्ही पूण कितलेंच असं तावने ना शिंपी गळूंक ना म्हणटना उदक पिवंक ना म्हणटना थोडे म्हणटा उदक कितलेंय पियेत ज्यूस कितलोय पियेत कळ्ळें सूप पियेत पूण तातूंत कुटके खावंक कांय मेळो नजो तो साबात घे ते सरबात देखून थोडे उपास करतले आसतात बरे करून न्हिदतात पब्लीक बरे करून तांचे मुखार उपास करून बसतात हांकां मोदें मोदें आनी ज्यूस दितात लिंब्या रोस खंय आनी कोलो रोस खंय तो हेंगी भावणे कितले आमी कितें म्हणटात काय म्हणटात कन्न काडटा न्ही हिपोक्रेट्स म्हणटा आमी इंग्लिशांत म्हळ्यार कापाटपण हांगा शीस बरो बिंदास ते कोणा सांगत आसात पयलें सांगलां जेजून वरेतां सांगत आसतना तुमी उपास करची सांगलां की ना आनी वरेतांची संय आसा की ना आनी वो हरेत कोण पळया जेजू शिसा संय आसा शिस जेजू संय आसात तांकां भूक लागल्या खंयचे कायदे कानून तांकां लक्ती जायनात तूं जेजू संय आसाय वयत तर आनी जेजू तुजे संय खरेंच आसा वयत तर जेजू तुजे संय आसतना तुजो मोग तुजे थंय दया तुजे थंय काकलो तुजे थंय समाधान तुजे थंय संतोष तुजे थंय उल्हास तुजे थंय शांती तुजे थंय समाधान तुजे थंय कृपा तुजे थंय उमेद उर्बा तुजे थंय आसतना भाव भयणीनो येऊ सांबाळ जावचें कोणें रेस्टलेस जावचें कोणा थंय शांती समाधान तेवू सांबाळ जातात तूं गायड आयले दिले गाळी बा न्ही तुजें खंय एक कितल्या जाणांनी तुका म्हाका आमकां गाळी दिवनात गोतात मग आमच्या कुट्टुळ्यान दिवच्यो गाळी मांडे तो जिजा मागीर डे मागा म्हणटात दिसाक रातीकी डे मागात म्हणटात ना शा म्हणून देखून भाव भयणीनो जायतो फरक आसा देवाची नीत सांबाळच्यांत आनी संवसाराची नीत सांबाळच्यो जायतो फरक आसा संवसारी मनीस आस तूं काय म्हाका आमकां कित्याक विरोध ते पाळटात संवसाराची नीत आमी पाळटा देवाची नीत आनी देवाच्या निती प्रमाणे हे शीस ते कंच्यो मोडून खाताना संवसारी नीत पाळचे फारीजेव कितें म्हणटात फरिसांवांनी हे पळोवन जेजू लागीं म्हळें देखून तुमी कांय भियेनाकात पुता तूं कोण आसो इतल्यान विचारा दाडा हांव जेजूसो बाळा तूं कोणाचें कोण क्रिस्ताची खरीच वयतर मग ती खरेंच बरें आदारतात बरें करतात शिवाय पाड करिना हर एकान बरें तूं जेजूचो वयतर जेजू तुजो वयतर तूं बरेंच करताय वायट करिनाय पूण फारीजेव कितें म्हणाले पळय तुजे शीस साब्बाताच्या दिसा करूंक आडवारले करतात आडवरलां कितें गी आतां परतून कितलीं कानूनां हरियपटी कानूनावयर कानूना न्ही गी आबा ते न्यूज पळयल्या काल हें केलां आतां पार्लिमेंटान थोडे शब्द वापरूंक ना पूण काल कानून काडला तें वापरतात एकामेका तें वापरतात हे वापरतात आनी तांकांच तांणी कानून काडला आनी मुखार असले शब्द वापरूं नजो म्हणून हांगा येतन तें कानून काडिल्लें जाल्यार हें पुरे डे मागा पुरे वेते आहलें शा म्हणलें या च्या म्हणलें पुरे वेते आहलें ती हांगा कित्याक काडिनात पूण देवाचे उतार तें सांगता मातेवाच्या वांजेलांत वचवर 5:21 तुज्या भावाक अरे पिशा म्हणटाय अरे पेद्दा म्हणटाय अरे पोटपोशा म्हणटाय अरे बिकनेशा म्हणटाय आनी खंयच्या शा म्हणटाय आयका मॅथ्यू चॅप्टर 5:21 आतां आमच्या पूर्वजांक सांगले तुम्ही पूर्वजांक सांगलें तुमी आयकलां जिवेशी मारी नाका आतां जेजूचो कायदो पाळचो म्हळ्यार फरक पळया पूर्वजांनी सांगलें तुमी आयकलां जीवशी मारी नाका म्हणून जो कोण जिवेशी मारता कोण जीवशी मारता ताका नीती सभेचे जडतेक उबो उबो करीसय पूण हांव तुमकां सांगता जो कोण आपल्या भावाचे रागार रावता हो कायदो पळया खंयचो कायदो उंचू जीवशी मारी नाका म्हणलें वय पूण हांगा जेजू म्हणटा हांव तुमकां सांगता जो कोण आपल्या भावाचे रागार रावता पळय हांवें सांगलें वडोलस हांगा मौन नितळना राग द्वेष क्रोध हंकार गर्व स्वार्थ व्हडली पिडाई भाव भयणीनो कोण आपल्या भावाच्या रागार रावता
ताका निती सभे मुखार ताका हाडिजे निती सभे मुखार हाडीचे आणि जो कोण आपल्या बाबाक अरे पेद्दा अरे म्हणटा पळया संवसारी रिती प्रमाणे आमी जियेता जाल्यार अरे मंडे तो जुजा म्हणून आमी बो मारता आनी ताका गाळी दिता न्ही पूण हांगा जेजूच्या निती प्रमाणे तर ओके बाबा वच तूं वच तुवें म्हाका गाळ दिल्यार हांव तुका गाळ दिना गॉड ब्लेस यू म्हणटा फरक वो खंयची न्हीद उंच जेजूची शिकवण कितली उंच पळया आनी संवसारच्यो रिती रिवाज कायदे कानून कितले कितें नीच पळया तरी आमी कितें पाळीचें आज कितलें आमकां शिकोवंक आसा देवाच्या उतरां मुखार आनी कितें वाचलें आणि जो कोण आपल्या बाबाक अरे पेद्दा म्हणटा अरे पेद्दा म्हणटा ताका सानेद्रीन सभे मुखार हाडिजे सनेद्री सभे मुखार हाडीचे आणि जो कोण ताका अरे पिशा म्हणटा ताणें यमकोणाच्या उज्यांत लासा जाय पळया न्ही आज देखून आमी खंय आसले आमची मनां कशीं कशीं आसली न्ही पूण आज शिस्त आयल्या देवाच्या उतरा वरवीं सगळें मांडून हाडलां आमी ह्या अधर्म्या सांगाता ह्या कोट्यां सांगाता ह्या नश्ट सांगाता आमी बोरसान अशें तांच्या सांगाता बोरसाल्यार आमी कितें उलयता कशें उलयता तांणी उलयल्ल्या बरें उलयता वय की न्ही आज कितलें शिकोवंक आसा मात न्ही कितलें आमी आज कितें देखून संवसारची इश्ट घेत नाका म्हळ्यार अर्थ तो संवसारची इश्ट घेत गेल्यार हें पुराय आमी शिकता पोरस भावश्ट्यांनी म्हणटालो आसाय तसो ल्हानसो पिल काटो खंय ताणें करचें पळयल्यार आवतार हें खंय तें खंय एक एक्टींग खंय एक भिरांकूळ तोंडार एक हें ना काले म्हणटा आसोनात एकदम कठोर आनी काले भिरांकूळ दिसता खंय देवाचे भुरगीं शांत समाधान हय निशब्द ना आवाज ना मोह मारूंक ना जेजू विशयान सांगला न्ही तो बोब मारसो ना तो रस्त्यार बोब मारसो ना आनी काले पालवोची मिनमिनची वाट पालवोची ना आयको ना तुमी जायत तें सांगता न्ही देखून पूण फारिजेव तशें न्ही फारिजेव सगळ्यांनी पळयचे म्हणून आमी पाळटा आमी साबात पाळटा म्हणून देखून जेजू कितें म्हणाले ते पळे तुजे शीस सब्बाताच्या दिसा करूंक आडवरलेले करतात देखून जायते आडवरलां आतां आमी पळय हांगा दोतोन शिकतना जायते हें करून तें करून आमकां जायते सांगलें न्ही आमी खाली कायदे कानून मात पाळटाले आनी कुमसार जाता आनी काली पाळला ना आंगी म्हणून न्ही सोरला रे ना फटी मारल्या रे ना फाटी उलयल्या रे ना वय मू पूण आतां तशें गे आमी सोडून वचो कित्याक सोडून वचो म्हणलें गुंडायाची समजणी वय मू फोटी कित्याक मारून वचो फोटी मारल्या तो कोण आसो कोणाच्या पक्ष असो म्हणलें वय मू गुंडायान वय गी न्ही काली आमकां पयलें काली हें दिल्लें ल्हान कायदे आनी देखून आमी कुमसार येता तेंत म्हणलें एकलो तशें कुमसारा गेल्लो खंय ना कांय करूं ना लास्टाक कितें जालें सोरल्या रे ना राग केल्यार ना फाटी उलयल्यार ना तरी कांय पाता कांय करूं ना फोटी म्हणी मारल्या रे आनी येदोळ मारिल्ल्यो कितें म्हण आलो तो येदोळ मारिल्ल्यो पळय आमकां तें पळय टीक केला जालें न्ही डिवायन कॉलान थोडे म्हणजे ते कंतार आसा न्ही काकलोत मोजी कर सोमिया काकलोत मोजी कर सोमिया काकलोत मोजी कर म्हाका थंय लिस्ट दिल्या न्ही वाचून सांगतले म्हाकात म्हजे सशीन तुका खूब घेतले आनी म्हाकाच वाचून सांगतले पूण आतां आमकां कळटा तशें न्ही देवाक आमी मानूच्या रितीन मागीर आमकां आयको मेळटलें म्हाका जाय दया बलिदाना न्ही देवाळा प्रास वर्तो हांगा आसा खाली देवाळाचो साबात असो कायदो पाळल्या पावना ताका मान ताका महिमा मान आनी महिमा जावं तुका सोमिया गास्तो ते तुका आतांनी सदा मान आनी महिमा जावं तुका सोमिया हर गास्तो ते तुका आतांनी आमकां वेगळें आयको मेळटलें देखून आमी आज ते पुरे विसरल्यार कांय फरक पडना
पूण जेजू विसरा नासतना देवाचे उतार विसरा नासतना ताका मानवचें जर तर आमी चिंतता उलयता करता तें आमी भोगता तर तांतूं आसा जिवीत. देखून हे सांगतात साबाता दीस आड वरलेलें करतात म्हणटा. जेजू कितें म्हणालो? पूण जेजून तांकां जाप दिली. दाविदान कसले धाकले दिले पळय. आतां आमी दिल्ले धाकले थोड्यांक तीक लागता जावं पुरो. जेजूनच धाकलो दिलो. कितें? दाविदान आपणाक आनी आपल्या सांगात्यांक तो राय जावन आसतनास दावीद आसा ताचे सांगाती आसात भूक लागलेल्या वेळार तांकांय भूक लागली. ताका कितें करतात? कितें केल्लें म्हूण तुमी वाचून नेणात तें बरोवन घाला. दाविदान ताच्या सांगात्यान कितें केलें म्हण तुमी नेनात? कितें केलें तांणी? देवाच्या घरान भितर सरून पळया देवाच्या घरांत भितर सरून फकत याजकांक शिवाय ताका जावं ताच्या सांगात्यांक जावं कांवक आडवरलेले समर्पीत उंडे तांणी केले नांतवे. आनी खाली याजकांक मात्र म्हणून ते दवरले. थोड्या इगोजान तशें याजकांक दुसरें, मिरन्यामाक दुसरें, बोटलेराक दुसरें. आतां याजकांक दवरलें तुमी केल्या बोटलेरान केल्यार. पळया देवाचें उतर सांगता त्या काळार आसलें श्रेश्ठ याजकांक मात्र म्हणून विंगड दवरलेले ते समर्पीत उंडे तांणी केले नांतवे. कोणे केले? कोणाक म्हूण दवरले? कोणे मात्र कवियत आशिल्ले ते. पूण दाविदान ताच्या सांगात्यान केले नानगी. देखून जेजू म्हणटा तांणी केले, ताच्या सांगात्यांनी केले. देखून हर एक साबताच्या दिसा मात्र न्ही साब्बात तुमकां न्ही हांवें तुमकां सांगलो उडास आसा म्हज्या तो जल्मा दिसा शुक्रार आयलो आनी त्या दीस शुक्रार मांस खावं नजो म्हणून एक कायदो आसलो आनी म्हजो जल्मा दीस तो शुक्रार आयलो. शुक्रार आयलो तेणेच हांगा हैदराबाद सिटी गेल्लो वारंगल सोबीस फाटी येताना हांवें ताका जेवणाक सांजेर आपयल्लो. आपयतना मागीर हांवें सांगलें शुक्रार बरें रांदिल्लें दुसरे नमणेचें मांस. मागीर हांवें सांगलें आज शुक्रार पूण आज म्हजो जल्मा दीस म्हाका ती विनायती हे घाल म्हणल्यार रियायती दिजे म्हणल्याक हा शुक्रार गे मांस खावं नजो गे. हांवें दनपारां केला म्हणलो. कायदो केला कोणाक? लोकांक. हांवें सांजेर म्हज्या जल्मा दिसाच्या हाका जेवणाक ताका आपयलो. हो म्हणटा हो हा शुक्रार गे दनपारां हांवें मांस केला म्हणटा तूं म्हणटा. हांगा देवाचें उतार सांगता कितें म्हणटा? अरे एका साबाता दिसा साबात तुमकां मात्र न्ही सगळ्यांकी त्या याजकांकी साबात कितें करतात ते याजक? देवाळांत याजक साबताचो विशय मोडतात की ना? तुमी काम करूं नजो, तुमी खावंक नजो, तुमी पिवंक नजो, पूण हे याजक देवाळांत. आज हे रिती रिवाज कायदे कानून हे पुराय नीती नियमा मनशान केल्ली बाबा ताका अर्थ ना आनी सायकी. जेन्ना आमी देवाची नीत कितें म्हणून समजता, देवाची खुशी कितें, देवाची येवजण कितें, देवाचें उतार कितें सांगता तुका आनी म्हाका विंगड तुका विंगड गी सांगा. देवाचें उतार म्हाका विंगड आनी देवाचें उतार दितले विंगड तुमकां विंगड गी. सरी समान. कितें तुमकां लागू जाता तें म्हाकाय, कितें तुका आनी म्हाका आमकां लागू जाता तें सगळ्यांक लागू जाता. भाव गाल्यांक तुमकां आयिल्ल्यांक मात्र न्ही, हें सगळ्या जनांगाक सगळ्या मनशा कुळाक. देखून आज हें गरजेचें न्ही. पळया देवान गेल्ली शिस्त सांबाळ तितकी चिंतून पळया. देवान एक पृथ्वी शिस्त घाल्या की ना. आमी वाचता उत्पत्ती ग्रंथांत 10 वचवर एकच पयल्या वाचपांतूच आमी आयकता सगळें देवान कशें शिस्तेन रचलें आनी शिस्त ते अजून पर्यंत सांबाळून आसा. पळया ऐका उत्पत्ती ग्रंथ 10 वचवर 1 आनी वळ 3 तो मुखार ऐका. देवान म्हळें उजवाड जावं आनी उजवाड जालो. देवाक उजवाड बरो दिसलो. देवान उजवाड काळोखांत विंगड केलो. देवान उजवाडाक दीस आनी काळोखाक रात म्हणून नांव दिलें. देखून ते कंतार हांवें केला न्ही गे. संवसाराचे रचन जालें देवाच्या उतरां, उजवाड फांकलो काळोख संपलो. उजवाड फांकलो काळोख संपलो ताच्या एका. आकाश जालो भूमी जाली देवाच्या त्या सब. सूर्यो जालो
संद्रू देलो सोपतात तारा मोळबा संसाराचे रचन जाले देवाच्या उतरा उजवाड फांकलो काळोख संपलो ताच्या एका स्वूत उजवाड फांकलो काळोख संपलो ताच्या जे कितें कितल्या हजार या हजारांच्या हजार वर्सां पयलें देवान घाल्ली ती कितें म्हणटा ते शिस्त बदल्ले सुर्यांताचो जागो सोडलाय चंद्रान सोडलाय भुमीन सोडलाय दर्यो येवन भुमी येवन दर्या गेल्या पण आज इतले अनावतां जाता जाल्यार कित्याक देवान केल्या शिस्तेंत मनीस मेतेर जाला कालच न्यूज आयकतना हांवें पळयलें थंय मडिकेरी जावन हांगा येवन सो जागो थंय रस्ते पुराय कोसळ्ळ्यात गुडे कोसळ्ळ्यात आनी कित्याक कोसळ्ळ्या तेच सांगतात भूविज्ञानी वचून सांगतात ते इंगू गुंडी केल्ली खंय व्हडली सयत उदक जिरोवच्या खातीर इंगू गुंडीत आतां पुराय निसरून गेला मात्र न्ही कितल्या कडश्यांची माती काण काण दुसरे कडेन तूं पळय जातात न्ही बिल्डिंगां जातात थंय व्हरून लेवल करूं पण देवान घाल्ली शिस्त आमी पाळटा तर आज पळया मन जातीक रावंक देवान एक विशेश जागो केला की ना माश्ट्ल्यांक सुकण्यांक तशें मनशाक पूण आज कितें केलां मन जातीचे जागे मनशांनी देखून नाडगे बांदी दी काडू कुतना तुमकां आज पुराय रानांत आसलीं सुकणीं सावजां या मनजात्यो खंय येतात कित्याक शहराक येतात तांणी आसाचे जाल्यार जाग्यार आमी वचून रावल्यार ती आमी आसल्या जाग्यार येनासता रावतात मनीस समजना भाव बीन बेगीन जाता तेन्ना संवसार आसा हाज्या न्यूजा प्रमाणे आनी आमच्या सोदने प्रमाणे 2050 भितर मंगळुरी बुडता खंय आनी सुमार आमच्या इंडियांत जायते बुडतात खाली थोडे जागे मात वयर दिसतात खंय तितून पर्यंत उदक बरोवन येता पूण देवान केल्लो सूर्यो त्याच जाग्यार आसा वय हांगा देवान केल्ल्या भुमीक आमी अशें आमी कितें करता आमी नाश करतना ताचो परिणाम आमचेरच आतां परिसर म्हणटा आमी परिणाम आमचेरच पयलीं आसलो गी वधूवर आतां सगळें वारें विकाळ जालां वय कित्या वरवीं आमच्या फॅक्टरी वरवीं उदक एकदम विकाळ जालां कित्या वरवीं आमच्या फॅक्टरी वरवीं गटारांत वळता कलें उदक आज आमचे खाण पयलींचे खाण कशें आसलें आतांचे खाण कशें आसलें परत आमी उलोवन आसले पयलीं नारळांत बांगडे भाजल्यार पोरमोळ आमच्या घरांत सगळ्यांच्या घराक कळटालो आतां कितलेंय भाजल्यार कांय पोरमोळी ना गाणी ना कित्याक जाणा ते तुमी भौशांनी म्हणटा दर न्हय थंय आयज सान घाल्यात काय आयज सान 10 दीस दवरल्यात खंय आयज सान मात घाल्यात न्ही तातूंत मागीर घालें फॉर्मोलीन घालून ताका मागीर थंय कुसान अशें दवरलां खंय मागीर ताजी घाण परमळ तुका येता तेंचे ताज्या पळय धरून कोणी हाडले आसात तक्षण बाज आनी तक्षण हय हे आमी आमच्याच घरा भोंवतणी केल्ली रांदय फळ वस्तू कशी आसतात आनी अंगडी जावन हाडल्यो कश्यो आसतात देखून भाव भयणीनो जायतें शिकोवंक आसा तुका आनी म्हाका आमकां देखून सांगा जेजू कितें म्हणटा तांणी तो कायदो पाळूंक ना दाविदान पाळूंक ना ताच्या सांगात्यांनी पाळूंक ना मात न्ही साबत म्हण लोकांचेर तांणी भर घाला पूण तेत ह्या जागसेत पाळयनात तरी ते गुन्यांवकार जायनात पळय आनी ते गुन्यांवकार जायनात आज जैलांत आसात निरपराधी लोक वैगिनी पळया तुमी जायतो निरपराधी लोक जैलांत आसा कोणी अपराध केला ते भायर आसात तांकां कानून लागू जायना हांवें वाचलें ಭಾರತದಲ್ಲಿ ದೊಡ್ಡ ಸುಳ್ಳು ಅಂದರೆ ಕಾನೂನು ಎಲ್ಲರಿಗೂ ಒಂದೇ ನಮ್ಮ ದೇಶದಲ್ಲಿ ದೊಡ್ಡ ಸುಳ್ಳು ಕಾನೂನು ಎಲ್ಲರಿಗೂ ಒಂದೇ ಮುಳ್ಳೆ आसा पळय ದೊಡ್ಡ ಸುಳ್ಳು ಕೈ होय की नाही कानून तुका आनी म्हाका आमकां तांकां आसा ओके तुवें ड्रायव्ह करतना तुवें ती रूल पाळिजे म्हूण आसा वय तांकांय रूल आसा तांणी पयशे काण घेवन वचप वय काण घेतात की ना तुमी दितात की ना दिल्यात की ना मागीर पळया भाव भयणीनो देखून सो आज देवाचे अवतार सगळ्यांक मानून घेवंक जायना
कित्याक म्हळ्यार शिस्त पुराय बिगडल्या. सगळ्या समाजाचो शिस्त बिगडल्या, डिसिप्लीन बिगडला. तांकां जाय जाल्ल्या भशेन देखून सगळ्यांक लागू जाता देवाचें उतार. खंय आसल्यार संवसारांत खंय आसल्यार तुका या म्हाका आमकां लागू जाता तें देवाचें उतार. देखून देवाच्या उतरांचेर तुजी आनी म्हजी आमचे झडटे जातले. न्ही तुवें साबात पाळलाय की, कानून पाळलाय की, हे तुजे कायदे पाळलाय की, तुजे काल मंगळूरची संस्कृती पाळलाय की म्हणली झडटे तुजी म्हजी आमची जायना. हौदू वही सत तुझ्या संस्कृतीचेर, तुझ्या मायभाशेचेर, तुझ्या कुटुंबान, या तुझ्या वाड्यांत, तुझ्या इगर्जेंत, या आनी खंयच्या घडिल्ल्या खंयच्याय नियमाचेर, कायद्यांचेर तुजी म्हजी आमची झडटी जायना. तुजी म्हजी आमची झडटी जातली देवाच्या उतरांचेर. देखून जेजू कितें म्हणालो मुखार? देखून हांव तुमकां सांगता, देवाळा प्रास व्हर तो हांगा आसा. पळया न्ही, आज आमी देवाळ मुख्य म्हणून आज न्ही देवाळा खातीर, मुर्त्यां खातीर, इमाजां खातीर आनी काल्या आमच्या बुकां खातीर आमच्या लोक झगडटा आनी कितें लढाय झगडे मारामारी मारणे खुनी ते खंयच्या कितें देखून हांवें जायते फावटी सांगलां तें गरजेचें न्ही. ह्या दिसांनी फाटल्या दिसांनी तुमी शिकोवन आयकोन आसात न्ही, धर्म विरोधी आसल्यार तांकां सोडा, क्रिस्त विरोधी आसल्यार तांचे खातीर मागा. तांणी क्रिस्ताचो जावचे खातीर. आतां म्हजी ती शिकोवन आयकोन कालच एक म्हाका मॅसेज आयल्या वॉट्सॅपाचेर, फादर तुमची शिकोवन आयकल्या उपरांत हांवें मागोवंक सुरू केलें, म्हज्या गोवान म्हज्या जेजू सरशी येयचे, म्हज्या सासूमाय म्हज्या जेजू सरशी येयचे म्हण हांव खरेंत मागोवन आसलें. आज म्हज्या मागणें जेजून आयकलां. कालच ती म्हाका वॉट्सॅपाचेर मॅसेज घाल्या एका देवाचें उतर आयकल्ल्या एका भयणीन. तुमी सांगिल्ल्या प्रमाणे शिकोवणें ताणें सांगिल्लें कोणा सरशी तांणी फाटी येयचे. आतां तुजो घोव तुजे जावन पयस गेला जाल्यार कोणा सरशी तांणी फाटी येयचे. पयलें ताणें या तिणें तांणी जायची जेजूची वय मू ती जेजूची जाल्यार आमी कोणाची. पळया न्ही भाव भयणी, अशें मागिल्ल्याचो फळ कालच त्या भयणी म्हाका मॅसेज घाल्या. अशें मागून सुरू केल्ल्या उपरांत आज गोवय बदलला, पिवोवचें सोडलां, ताका कामी जालें, मात्र न्ही तो आज कुटुंबांत फाटी आयला. म्हजे कडेन बरो आसा, सासूमाय बरी आसा, सगळें कुटुंब परत एकवटलां जेजू थंय म्हणून. तर नियमां पाळल्या वरवीं एकवटली, कायदे पाळिल्ल्या वरवीं एकवटली गे सांगा. कोणाक सत मानलेल्या वरवीं, कोणाचें आयकल्ल्या वरवीं. देखून बापान सांगलां ताचें आयका, आयक तूं बापाक, आयक ताच्या पूत, आयका तुमी देवा बापा सर्गींत हांव तो उलयला. आयक तूं बापाक, आयक ताच्या पुता, आयका तुमी देवा बापा. देखून हाजे पयलीं हांवें सांगलां, भावानी सांगलां, खंयचोय जागो पवित्र म्हणून या तो देवाळ पवित्र म्हणून आमी गेल्यार कांय जायना. जेजू कितें म्हणालो? देवाळा प्रास देवाळा प्रास व्हर तो हांगा आसा. खंयची देवाळां व्हरती न्ही भाव भयणी. आज मनशांनी केला जागे व्हरते, देवाळां व्हरती, इमाज व्हरती, सांत व्हरतो आनी कोण सायबीन व्हरती म्हणून. हे मनशांनी केल्लें. संवसारांतलो खंयचोच जागो व्हरतो न्ही. जावं पुरो अणभवार तांकां तो व्हरतो आसूं दी, पूण तुका आनी म्हाका आमकां कोण व्हरतो? कोण? केदो व्हरतो देवांसो, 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 केदो व्हरतो देव. ह्या फुड्यान केदिंगस म्हजो धर्म व्हरतो म्हणा नाकात, म्हजी जात व्हरती, म्हजो गांव व्हरतो, म्हजो देश व्हरतो म्हणा नाकात. कोण व्हरतो? देव व्हरतो. वॉट ए मायटी गॉड वी हॅव. खंयचो कायदोय व्हरतो न्ही, देशी व्हरतो न्ही, खंयचो पुडारी व्हरतो न्ही, कोणीय व्हरतो न्ही. कोण व्हरतो? म्हजो जेजू व्हरतो. देखून देवाळा न्ही कितें वाचलें तुवें? देवाळा प्रास व्हर तो हांगा आसा. देवाळा प्रास व्हरतो. देखून हे सत म्हाका कळीत जाल्ल्या त्या घडयेंत 27 वर्सां खंयच्या जाग्याक व्हरतो म्हण चिंतेना, खंयचे देवाळां व्हरता म्हण चिंतेना, खंयचोय काय म्हणटा देवाळाक संबंध जालो कोणी तो मनीस व्हरतो म्हण हांव लेखीन. ह्या आमच्याच देशांत, आमच्याच धर्मांत, आमच्याच कितें म्हणटात सभेंत कोणी व्हरतो म्हण लेखीना. कोण व्हरतो? आज आमी मनशांनी केल्यात वो लायक, तो धार्मीक, धार्मिकांती वो
सहायक तो पळ्या हें केलां कोणें पूण 7 जाणां जाताना कोण व्हरतो ताकाय तुकाय म्हाकाय आमकांय सगळ्यांकी सर्वांकी कोण व्हरतो जेजू व्हरतो आमी सकड ताज्या हिणांतल्यो शेळयो जावं थोडी म्हातारी थोडी म्हातारे थोडे जवान आनी थोडी भुरगीं पूण भुरगीं आसलीं जवान जातात जवान आसलीं म्हातारी जाल्लीं आसलीं मरतात वय मू एन्स पूण तो जसो आदी तसो आतां सदां सर्वदा तसोच उरता तूं काय तोस सोमी जेजू तोस तोस सदां काळ तोस आतां आनी सदां सोमी जेजू तोस अलहाज तोस सदां काळ तोस आतां जसो आदी तसो आतां सदां सर जसो आदी तसो आतां काळ आनी वेळ तो सदा काळ आनी वेळ तो सोमी जेजू तोस काल आज तोस सदां काळ तोस आतां आनी सदां सोमी जेजू तोस काल आज तोस सदां काळ तोस देखून जावं पुरो येदोळ म्हणटा तुमकां तशें वट केलां तशें तुमकां तरबेती दिल्या तशें पुरो तुमकां शिकयलां पूण आज देवाचें उतर आयकून आमी कोणाक वळखा जाय कोणाक आयका जाय कोणाचें आयका जाय जेजूचें आयका जाय देखून जेजू कितें म्हणालो म्हाका जाय दया म्हाका जाय दया बलिदान न्हय तुमची बलिदानां काणी घेवन तुमी देवाळाक येनाकात तुमच्यो खाणी काणी घेवन तुमी देवाळाक येनाकात तुमचें मौन नितळ काळीज पवित्रपण भगवंतपण बरेंपण काणी घेवन तुमी येया म्हज्या देवाळाक म्हाका जाय दया न्हय बलिदानां ह्या उतरांचो अर्थ तुमकां कळीत आसलो जाल्यार निरापराध्यांक तुमी केदींच अपराधी करते नात देखून आज चड आनी चड भाव भयणीनो आमकां कायदे कानून कितें करतात हें बरेंगी तें बरेंगी वॉट इज रायट वॉट इज रॉंग नाका जेजू तुका कितें सारकें आसा तेंच करूंक वाट दाखयता कायदे तुका खाली कायदे पाळूंक शिकयता जेजू तुका एकामेकाचो मोग करूंक शिकयता एकामेकाक बरें करूंक शिकयता दुसऱ्यांच्या गरजान पावून तुका शिकयता कायदे शिकयनात देखून आदल्या हप्त्यान बऱ्या समाज घराची वापर पळय मू जेजू वरी आमी कितें शिकल्या हेरांक बरें करूंक न्ही कायदे पाळूंक देखून निमाणी जेजू कितें म्हणालो तर मनशापूत साब्बाता सोदनी पळया न्ही ह्या देवाच्या उतरांनी व्हरतो कोण काही देवांनी रिती रिवाजावरनी ह्या सगळ्या वरनी व्हरतो कोण मूस कोण आनी सांगलां उत्तम अत्युत्तम सर्वोत्तम परमोत्तम जावन आसल्या जेजूक तुवें आनी हांवें आयकोवचें वळखोवचें आनी तो कितें सांगता तें करचें सड गरजेचें तेंच जिवीत आमी आयकोन देवाच्या उतरा प्रमाणे आमचें जिवीत मानून हाडटा तर तुज्या कुडीकी तूं सांबाळताय तुजो जीव तूं सांबाळताय तुज्या आत्म्याची बादशाही तूं जोडताय मात्र न्ही तुजो प्राण आनी तुजो आत्मो आनी तुजी कूड निर्दोश सांबाळलेली दवरूंक तुका वाट उक्ती जाता देखून देवाच्या उतरा प्रमाणे आनी चड आनी चड देवाक मानवाची जिणी जियोंक तसो देव तुका म्हाका आमकां सर्वांक करपा दिवं दी म्हूण मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन
म्हज्या भावानो आनी भयण्यानो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सरपदवेदार देव बापा मानता तसलें जावं म्हूण तुमी मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नेके पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेव. सर्गीच्या मोगळ बापा ह्या उंड्या वायना सवय आज आमकां समेत तुज्या हातान दवरता. सदांच तुज्या पुता जेजूचें उतार आयकून तुका कितें मानता तेंच करूंक तूं आमकां करपा दी. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराक थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वयश आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सरपदवेदार सस्नाच्या देवा सर्व कळेन सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मुगाच्या पुतावरी आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नीतीसो आनी आमच्या फायद्यासो. त्या तुज्या अनंत शब्दावरीन तुवें सगळें रचलाय. पातकांतली आमकां सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्यावरी आमकां म्हणजे उदाहरण ताणें कूड घेतल्यान तो मनीस जालो. आमचे खातीर कुर्सार आपले हात विस्तरून ताणें कश्मरान सोंसलें. मरणाचें जैत व्हरून पुन्हा जिवंतपण उगडापें केलें. अशें ताणें तुजी कुशी पडल्यानी पवित्र परज तुका झोडून घेतली. देखून देवदूतां समेत भक्तां सांगा ती तुजे महिमेचें कीर्तन एका स्थळान आमी गायता. पवित्र दरबाराचो सर्वेस्वर तूं. सर्गानी संसार भरला तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावे येता ताका जय. उत्सर्गी तुका जय जय. उत्सर्गी तुका जय जय. बापा कोरस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या त्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावं दिदी आमकां आमच्या सुम्यान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपल्याच कुशीन कश्ट मरान सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शेसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसोती समर्पणची. तेच परी जेवण जाता आसतना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेज घेयात आनी आंतले पियात म्हणजे रक्ताची काल्स नव्यान ससनी करारचे रगत पातकाच्या मकसाने मेळच्या तुमचे पसोत समेज मनशां पसोत वारवतलें हें तुमी म्हज्या उगडासा करात. भावार्थ सगट परगटुया. जेजू मेलो. जेजू जीवन जाला. जेजू नव्या येतलो. बापा जेच्या मरणासन ताच्या पुन्हा जिवंतपणास आमी भक्तीपण उडास करता. जिवीत सोडून सडवची कास तुका आमी सोडून समर्पिता. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करून तुवें आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. जेजूची कुडां रगसवतले आमी समेज तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता. सरस्पराक केप्री तुमी जे विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेस म्हणजे देवपर जेसो तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता सुमे सोडवून धर्म वळखल्या बावट सोय आम सोय बावट गट कर तीर कर त्यास एक वाटात आमी जे शंकर त्या सदैविक प्रिती मोगांत सदांच आमी वाडा शंकर. पुन्हा जिवंतपणाचो बरो सोदून कोण मेले आनी त्या सर आमच्या बाबनीची तूं काकलूत कर. तांकां तुज्या इश्ट खातीर मेल्ल्या समेस्तांक तुजें तें परस जळीत मुखामोळ पळोवंक तो फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. आमकां आमरे देवाची मे सांगात ते बघन धर्मतान सर काळी तुका मानवल्यान तर सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान तूं आमकां वांटो दे. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपद बेदाळ बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सुम्या सोडून धरची आज्ञा म्हणून धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थना आमी देर घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षितां तशेंच आमची पापां बगोस आनी आमकां तूं ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका. वायटांतले तूं आमकां निवार. सरस्परासर वायटांतले विघ्नांतले आनवरांतले अवघडांतले सर तांच्या पासांतले दुस्माच्या हातांतले ना तयार मोरणांतले सर ताच्या कोटेपणांतले वडण्यांतले पातकांतले संवसारीक ग्रेसकायचे आशेंतले मारेकार केसचे पिडे शिड्यांतले सदांच तुमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस काय दादोस काय संपूर्ण काय सुस्नी काय कुशल काय तशेंच लनवी काय तुंदी
सर्गींच्या भाग आनी आमच्या सोडून राजू क्रिस्ताच्या येणे बरोबर शानत रेखतल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळतेन सर पातकांतली तूं सुटेन सर आकांतांतली सदांच तुमकां वाटाय कित्याक रासवटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना सुमिया जेजू क्रिस्तातून तुझ्या धर्म तांबळे तुमकां शांती दवरता आमची शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पातकांचे नेपून तुजे पयसपेच्या बावडताचेर आनी आमच्या बावडताचे तुजी दिश्ट घाल तुजे खुशे परमंतीक आनी आमकां शांती देणे वडान सांबाळ तुजे ताराच बडसले त्या ससनाच्या ससनाक सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सुम्या आसो तुमची सुम्या एकामेका शांती दिया शांती तुमकां देवाचे शिडये संसाराचे पाप करतले आमची काकलूत कर देवाचे शिडये संसाराचे पाप करतले आमची काकलूत कर देवाचे शिडये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी सुमिया जेजू क्रिस्ता तुजी कुडान रगत आमी संक वता तुमच्या जट्यानी ख्यास ताडेन जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशें कुडींक बल्याकीन वखात तें जावं पळय जेजू देवाची ती शेळी संसाराच्या नामा सोरांचें पाप करता ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी सुम्या तुजे भितर येवचे म्हाका फावना पूण तुजे कास उतरान म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्तची कुडान रगत आमकां आमच्या ससण्याच्या जिविताक सांबाळूं आमेन हांव शेता रावोंक सोमिया तुज्या गोपा हांव लालेता पळोवंक दनिया म्हज्या दोळ्या हांव आशेता रावोंक सोमिया तुज्या गोपान हांव लालेता पळोवंक दनिया म्हज्या दोळ्या ये सोम्याये रावोंक तुये बिडार कर म्हज्या काळजा रावता सोम्या तुज्या सावळे आयकोंक तुजी उतरां रक्ता सोम्या तुज्या येण्या ये तूं म्हज्या घरा प्रार्थुया मोगळा बापा तुजी खरी खुशी तशें तुजें योजन आनी तुजें वाटो तुज्या पुता जेजू तें तुवें आमकां दाखोवन दिलाय देखून तुज्या कुशे खाल ती मान घाल तुज्या उतरा प्रमाणे जीवन सदांच जें कितें तुका मान वता तेंच करूंक तूं आमकां वाट दाखय हे मागणी आमी करता त्या तुज्या पुता जेजूचे नवी सर्वेस्पो तुमचे सव्वे आसो तुमचे सव्वे आसो सरपद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमच्या सर्वांचेर आमी शिवंकेच्या जेवणा खातीर दान दिल्ल्या बाबा मनोज आनी ताच्या कुटुंबाचेर तें जेवण तयार केल्या मॅक्स केटरसांचेर तशें हांगा येवन देवाच्या उतर आयकून जेजूक वळखल्या क्रिस्ताचे म्हणल्यार सर आमच्या बाबा भयण्यांचेर देव आपलो आशिर्वाद घालूं वसोन्या क्रिस्ताच्या शांती समाधाने तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार